सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस नवो दीस तुज्या पांय तळा खर्चूंक तुका आयकूंक तूं स्तुती आराधना करून तुवें आमकां हांगासर हाण पावयले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता तूं व्हरतो देव तूं देवाचो देव धन्याचो धनी सर पद बाप तूं जावन आसय आम्हा सर्वांचो रस्ना तूं जावन आसय वेळा केळार तूं आमकां खाण जेवण पिवण दिवन आमकां तूं पोसून आसय बापा आमी चुकून गेल्या वेळार तुज्या उतरां मारिफा तेदून बेश्टून आमकां सारके वडेक तूं हाण आसय बापा तुजो दाराळ मोग तुवें आमकां तुवें बसयल्या पळयत मारिफा तुवें आमच्या काळजांत तुवें वतले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता तुवें सांगले समी हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणच बापासाची वचूंक जायना म्हण तुवें सांगले आनी त्याच जेजू क्रिस्ताच्या हाताखाल तुवें आमकां घाले बापा ताच्या पांय तळा तुवें आमकां आपोवन हाडले बापा तुवें बसयले ते सर्गेंच्या दायजा खातीर तूं आमकां तयार करना आसय आनी कितें वायट आसा तें सांडूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दिवन आसय त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा तूं आमचो व्हरतो मोग करताय तो मोग तुवें तुज्या उतरां मारिफा तुवें आमकां कळीत केले त्या उतरां मारिफा तुवें आमकां जिवीत दिले आमचें थंय अशें मेळेपण तुवें पयस केलें आमकां तुवें नितळ केलें पवित्र केलें आनी दिसान दीस तूं आमकां सवर्ण बेंडून आनी की तुजो मोग तुजो व्हरतो मोग तूं आमकां दाखोवन आसय बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ देवाचे तर आयकूंक तुवें आमकां फावो केले तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी हांगासर बसून आसच्या ह्या भाव भयणीचेर तूं धाड बापा हांव सर्वांक तुज्या आत्म्यान तूं भर बापा जें कितें हांव उसारता तें हर एकी पवित्र आत्म्या मारिफा तें उसारूंक पवित्र प्रभाव वरवीं तें उसारूंक तूं म्हाका कुरपांनी आदार दी व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फाव कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवायेनी तांचे सक्तेनी बगर पवित्र सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक घेवंक मानूंक घेवंक तांच्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यान तें खंसूंक तूं तांकां कुरपांनी आदार दी हर एक देवाचे उतार सोंसणिकेन आनी खालतेपणान स्विकार करूंक आम्हा सर्वांक एका मनाच्यान एका काळजाचेर तूं आमकां कर बापा हे सर मागण्या भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात आमेन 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 कशें आसात भाव भयणीनो इतले पावस आसल्यार तुमी धांवून येतात देवाचे उतर आयकूंक ताका आनीकी जाणा जावंक हे दाखोवन दिता आमकां सोम्याच्या कितलो मोग आसा बापाचेर कितलो मोग आसा म्हणून वैमू इतले पावस आसले तुमी धांवून येतात आनी कित्या मोगांत आमी आसाव तो भावार्थ आमी जोडला म्हणून आमच्या ह्या करण्या वरवीं ह्या आमच्या हजारपणा वरवीं आमकां दिसून येता वैमू पूण जेजून सांगला गी म्हजेर भावार्थ दवरतलो भागी म्हूण सांगला गी या म्हजो मोग करतलो भागी म्हूण सांगला गी जेजून कितें सांगला म्हजे पातयेनी सुख येनातलो भागी म्हूण सांगला वैमू हो भावार्थ जावन दी हो मोग जावन दी उर्बा जावन दी निमाणो श्वास पर्यंत आमी तें सांबाळून दवरूंक आसा आमी तें होगडोवचें न्ही जें कितें आमी आतां जोडलां तें आमी होगडोवचें न्ही जेजून खंयसरी सांगून म्हजो मोग करतलो भागी म्हणून बगर म्हज्या येण्या वेळार तयार आसली भागी म्हूण सांगला अखेर पर्यंत भावार्थान थीर आसली भागी म्हूण सांगला म्हजे पातयेनी सुख येनातले भागी म्हळ्यार निमाणो श्वास पर्यंत असलोच मोग ह्या भावार्थ आमी सांबाळून व्हरूंक आसा त्या पासून आमी देवाची कृपा आमी सदांच मागूंक आसा हांगासर हर एका म्हयन्यांत वस्ती रिती जाता वैमू हर एका म्हयन्यांत वस्ती रिती सुखान आसतना आसता आनी ह्या वस्ती रितींत 3 संगती आमकां कळीत जाता एक देव म्हळ्यार कोण आनी एक देवसर म्हळ्यार कोण आनी हांव कोण गे म्हूण घेवन म्हळ्यार मनीस कोण गे म्हूण घेवन 3 संगती आमकां ह्या वस्ती रितींत आमकां कळीत जाता देवा विशयान ती आमी जायती आमकां सता कळीत जाला देवसरा विशयान ती आमकां कळीत जाला त्याच प्रमाणे आमच्या विशयान ती हांव म्हळ्यार कोण मनीस म्हळ्यार कोण म्हणले सर ती आमकां आनीक कळीत जावंक आसा वैमू आमी केन्नाय हांव कोण हांव खंय आसा देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत हे सत आमी मानून घेवची म्हळ्यार आतां शुक्रार शेनवाराचे देवाचे उतर आमी आयकूंक हांगासर येता या 1 दीस या 2 दीस आमी येता हे 2 दीस आमी उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी पाठी गेल्ल्या वेळार आमच्याच विशयांत आमी जर्ती करून ह्या व्हरून आमी पळोवंक जायची म्हळ्यार इंग्लिशान सांगतात न्ही सेल्फ स्टडी म्हूण घेवन आमी खंयसर आसा देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत आमचो भावार्थ आमी पारखून पळयची आमी ह्या भावार्थान खंयच्या अंतर आसा ह्या आत्मीक वाडावळेंत आमी खंयसर येवन पावला म्हजे थंय कितें उणेपण आसा म्हजे थंय कितें आनीक अस्कत काय आसा कितें आमी सांडूंक आसा हे आमी जाणा जावंक जायची सेल्फ स्टडी म्हणटा ह्या सेल्फ एनालिसीस म्हणून सांगता आमचेच विशय आतां मनशा विशयान कळीत जावचें म्हळ्यार हेरां विशय कळीत जावचें न्ही हेरां कितें करनासता तो कितें करता हो कितें करता तें न्ही हांव कितें करता हांव खंयसर आसा हे आमकां कळीत जावंक आसा या ते आमी शिकूंक आसा चड तेन्ना मात्र आमी जें कितें आमी आयकता तें आमी आमचे थंय सुफळ जाता या ते एक उतर जिवे जाता बदलाक हे उतर हो ताका सांगले गी हाका सांगले गी या घरा वचून घेवन कोण देवाचे तर आयकूंक येवना पळय तांकां वचून सांगून घेवन आज तुमी हे जी आसले
तुका करेक्ट उतर सांगला तुवें हे जे आसता तुका जाय आसलें देवाचें उतर सांगलें म्हणल्यार तें उतर निर्फळ जावन वता. कित्याक म्हणल्यार तें उतर ताणें स्विकार करूंक ना. ताणें कितें चिंतलां, हे उतर म्हज्या घोवाक सांगलें, म्हज्या बायलेक सांगलें, म्हज्या शेजाऱ्याक सांगलें म्हणून ताणें तें उतर स्विकार करूंक ना. आनी हे नातल्यान तूं करशी ताणें स्विकार करूंक ना. वय तुमी आतां घरा वचून तुमी सांगा आसूं हे जे आसलें तुका जाय आसलें उतर दिल्लें म्हूण सांगल्यार तो आयकूंक तयार आसा गी. वय गी सांग कितें सांगलां म्हणून आयकूंक तयार आसा गी. म्हाका सांग पळय येयल्लें म्हणून हस तुजें काम पडलें म्हूण सांगता. वय तो पयलेच येवना तुजे अर्थ कितें ताका तें स्विकार करूंक नाका. तशें केल्यार केन्नाय आमचें थंय देवाचें सुफळ जायना. बदलाक तें कोणा खातीर न्ही म्हजे खातीर म्हणल्यार म्हाका दिल्लें म्हणून तें आमी स्विकार करूंक. आनी अशें स्विकार केल्ल्या वेळार आमी खंयसर आसात भावार्थ म्हणून आमकां कळीत जाता आनी कितें आमी सांडूंक आसा तें आमकां कळीत जाता. मात्र न्ही आमचें उणेपण आमकां कळीत जाल्या वेळार आमचें थंय एक खालतेपण येता. वय न्ही गे हांव चुकूंक पडटा न्ही गी म्हजें थंय उणेपण आसा न्ही गी म्हणलें एक खालतेपण येता. आनी तेन्ना आमी केल्ले मागणे देवाक ते मानू वता मेसूं वता. आमी जेन्ना देवा मुखार आमी खालती जाता आमचें उणेपण आमी वळखता जाल्यार ते मागणे देवाक मानवता. मात्र न्ही त्या उणेपणांतल्यान आमकां भायर येवंक देव कृपाय दिता. देखून चड आनी चड आमी आमचे विशयांत आमी जाणा जावंक जाय. जे बदलाक हेरां विशयांत ताका सांगले हाका सांगले ते प्रमाणे आमी सण सोडूंक आसा. आनी असले प्रसंगती आसा पळय आमी हेरां विशयांत आमी चिंता हेरां विशय आमी पळयता जाल्यार हेरांच्या जिणी विशयांत आमी कितें म्हणटा मेतेर जाता जाल्यार असले संगते वरें कितें जाता गे म्हळ्यार आमचें समाधान आमी होगडूंक घेता. आमचें समाधान आमची शांती आमची कृपा आमी होगडूंक घेता. आनी ही पुरा संगती जावन आसा कितें म्हळ्यार एक चिंता करूंक हे आमकां आमी खंतीन घालूंक एक कितें म्हणटा तें एक वाट ती जावन आसा. तो कितें करनासा हो कितें करनासा ताजे विशयांत उलोवंक घेवन या ताजे विशयांत तिले तर्जम करून घेवन या हो तो आज वयर पावलो हांव आसलो बरें तसा एकामेका आमी कंपेर करतना पळय आमकांच आमी खंतीन घालता आनी आमचें आमी समाधान आमी होगडून सोडटा. जायते फावटी अशें करून आमी होगडायल्ले आसा. देखूनच जें कितें जावन गेलां या घडून गेलां तें आमी सांडूंक आसा आनी मुखार वचूंक आसा. जें कितें आमी घडलां आमच्या जिवितांत घडलां पळय तें आमी पाटी सोडूंक आसा आनी मुखार वचूंक आसा. नाजाल्यार ह्या भावार्थाच्या जिणेंत आमकां मुखार वचूंक जायना. तांच्या विशयांत आमी हांच्या विशयांत आमी तर्जमी करता रावल्यार भावार्थान आमकां मुखार वचूंक जायना. देखून साव पावले एक कडेन बरें एक उतर सांगता तें आमी आयकुया. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3:13 कितें सांगता. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 13 पावल पळय कशें आपल्या भावार्थाचें एक झूज या भावार्थाची धांव तो कशें तो धांवन आसा या कशें तो त्या भावार्थान तो थीर आसा पळया. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3:13 भावा भयणीनो म्हजी धांव हांवें येदोळसू संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना पूण इतलें मात्र हांव सांगता फाटलें आसा तें विसरता फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडता. पळया फाटलें आसा तें हांव विसरता आनी फुडें कितें म्हाका राखून आसा तें धरूंक हांव वद्दाडता या पेसारता म्हणून सांगता. फुडें कितें म्हाका राखून आसा आनी येदोळ कितें घडलां पळय तें आमी परत नियाळ करून घेवन तेच चिंतून तेच थंयच आमी रावता जाल्यार ह्या भावार्थान आमकां मुखार वचूंक जायना. केदाळेक घडले ते संगती जावंक पुरो एक कोणाने कितें एक सांगलें म्हण चिंता काय कितें एक आमकां गाळे दिले गी कितें आमकां जोर केले गी ताणें उलयलां कितले 2-3 मिनटां उलयलां. ह्या 5 मिनटां कितें गी ताणें आमकां आमचें समाधानपणान पाड केलां. 5 मिनटां उलयलां म्हण चिंता. तेच 5 मिनटां आमी परत आमी नियाळ करतना कितले जाता 5 मिनटां आसले 5 घंटे जाता 5 हप्ते जाता 5 म्हयने जाता 5 वर्सांय जावंक पुरो घडलां खाली 5 मिनटाचे एक घडीत तितलेंच तें धरून घेवन आमी घट्ट तें धरून घेवन सांबाळून आमी रावता जाल्यार कितलें आमी समाधान आमी होगडायलें. आतां पळया हांगासर देवाचें तर कितलें बऱ्यांतलें बरें आमकां आयकूंक मेळटा. वय कालचे दिसा 3 शिकोणे आयकूंक मेळ्ळे आयचे दिसाय 3 शिकोणे आमकां आयकूंक मेळटा आनी बऱ्यांतले बरें शिकोण आमकां आयकूंक मेळटा. आनी आयकल्लें उतर आमी कितलें आमी मानून घेता कितलें आमी स्विकार करता या कितलें आमच्या मोतीन तें खांसता. आतां सांजेर कोणाक म्हणी आज पयलें शिकोण कितें आसलें या मिसाच्या बलिदानाक कितें एक आमकां संदेश आयकूंक मेळ्ळें म्हणून कोणाक म्हण विचारल्यार तो बरें आसलें शिकोण म्हूण सांगता व्हरतो कितें सांगलें म्हणून ताका परत तें उडास काडूंक इल्लें कश्ट जाता. वय हे मनशाचे स्वभाव तशेंच जावन आसा. कितें आमकां बऱ्याक सांगलें पळया कितें बरी बूद दिल्ली आसा पळया तें आमकां उडास धरूंक इल्लें कश्ट मारता. तेच पळया तुमी वाटेर वेते आसत म्हण चिंता खंय गे एकलो गाडी एकलो आड येयलो कोण एकलो स्कूटर आड येयलो ताणें कालेगी एक जोर केलें कालेगी एक गाळी दिली कितें काले सांगलें म्हण चिंता. तें ताणें कितें सांगलां पळया तें सुमार वर्सां बरोबर एक आमकां तें विसरूंक जायना. वय गे न्ही हे सत वय गे न्ही तो कितें एक आमकां जोर करून उलयलो कितें गाळी दिले म्हण चिंता.
त्या स्पॉटार गेल्ला तशें आमकां तें उडास येता की ना हो हांगासर एकलो म्हाका मेळ्ळो, म्हाका गाळी दिवन गेल्लो, म्हाका अशें अशें उलयल्लो म्हणून पळय आमचें समाधान पाडकाचें तें सांगते पळय कितले चीत दिवन आमी आयकता. कोणी एकलो गाळी दिता जाल्यार कितले आमी चीत दोनी कान उक्ते दवरून आयकता कितें सांगते आसा म्हणून घेवन. जाल्यार तुमी कोणा म्हणून वचून सांगा आज तो भाव तुजे विशयान कितें सांगतलो म्हणून सांगा कशें तेजे दोनी कान नीट जाता पळया. म्हळ्यार आमचें अशें पाड आयकूंक आमकां बरें आयकूंक म्हळ्यार तितलें आमी चीत दिवन आयकता, पूण आमच्या बऱ्याक कितें सांगता तें आमकां सांबाळूंक या तें सांबाळून दवरूंक आमकां कस मारता. पूण पावल तशें न्ही. पावल कितें सांगता जें कितें काल वरें घडलां पळया कालचे राती कितें घडलां पळय तें म्हाका फरक पडना, तें हांव काल थंयच सोण येयलां, आतां मुखली वाट हांव धरून आसा म्हणून मुखार वसा जाल्यार पाटी कितें घडलां तें आमी सांडूंकच आसा. देखून किर्तनांत ती एक उतर बरें एक उतर आमकां दावीद सांगता हर एक दीस सकाळी तुजो मोगोचो अनुभव तो जोडून आसा म्हणून हर एक दीस सकाळी तूं म्हाका तुजो मोगोचो अनुभव तूं म्हाका दिते म्हणून हर एक दीस सकाळ तुजो मोग नवो जावन आसा. देव सयती उडास धरूंक ते कुशेवरी ना कालचे दिसा तुवें पाताक केलें जाल्यार रे देव ते कुशेवरी ना गे ते उडास दवरूंक. कालचे दिसा ते तुवें बॉक्सांनी मागले जाल्यार देव ते विसरूनय जाला. आयच्या दिसा ताणें एक नवें जिवीत जावन आसा. त्या देखूनच कितें आदी पराक घडलां पळय थोड्यांक जावंक पळयल्ले ते विसरूंक किल्ले कश्ट जाता, बोक्सूंक किल्ले कश्ट जाता, बॉक्सांनी दिवंक किल्ले कश्ट जाता, परत परत ते उडास करना. आनी अशें केल्ल्या वेळार कितें जाता म्हळ्यार दुश्टात्मा येवन घेवन आमचेर एक कितें करता आमचेर एक अधिकार चलयता. कोणाक आमी बोक्षिनात जाल्यार कितें आमी सांडिना जाल्यार पाटी कितें घडलां पळय तें आमी सांडिना जाल्यार आमी ते दुश्टात्म्याच्या हाताखाल आमी आसता. तो आमकां परत परत तेच उडासाक हाण तो आमची शांती समाधान तो पाड करता रावता. फारीकपण घे आनी तुवें त्या दिसाचे जाप दिवचे आसले, तूं कित्याक ओगो रावले, ताका आनी फुडें सोड नाका, ताका अशें कर तशें कर. आनी मेळ्ळ्या कडेन त्या मनशा विशयान वायट उलोवचें, तो सामान न्ही वो बरो न्ही ताजे विशयान झर्ती करूंक सुरू केले. तो दुश्टात्मा तो आमकां सोडिना जर तर आमी कोणाक आमी बोक्षिना जाल्यार. आनी ते बोक्सूंक आमकां कश्ट मारचे जाल्यार हांव तुमकां एक सांगता, तुमकां कोणा म्हणून चिंता जाता कोणा म्हणून बोक्सूंक केल्ले कश्ट जाता म्हणून चिंता, कोण एक मनशाक बोक्सूंक कश्ट जाता म्हणून चिंता, जावंक पुरो ताणेंच आमकां अन्याय केला, ताणेंच आमकां कितें म्हणजे वायट सांगलां म्हणून चिंता. चूक आमचें कांय ना पूण चूक ताजीच आसा, पूण आमकां बोक्सूंक कश्ट जाता म्हणून चिंता. जाल्यार तुमी काले करा म्हणल्यार तुमीच ताजे कडेन वचून बोक्सांनी मागा. तुमी तो सांगीन आमी तितले ल्हान जाया ताजे वचून कितें जालां म्हाका बोक्षी म्हणून सांगूं सोडा. आतां ताच्या मुखार वचूंक उलोवंक काय म्हणजे कश्ट मारता ताच्या मुखार वचूंक आमकां धैर्य ना, इल्लें लज दिसता, इल्लें भिरांत दिसता जाल्यार आजकाल साकटां लेगीत मोबायल आसा घेना, साकटां लेगीत मोबायल आसा, साकटां कडेन वॉट्सॅप आसा घेना, एक मॅसेज करून धाडून सोडा कितें घडलां भावा भयणी म्हाका बोक्सून सोड म्हणून घेना. आमी तेमी ल्हान जावन सोडया, आमी ताका बोक्सूंक जायना न्ही की आमी ताजे लेगीत वचून बोक्सांनी मागया कितें जाल्यार सोडया म्हणून. नाजाल्यार आमकां बरोवंक येना जाल्यार एक वॉयस नोट रेकॉर्ड करून घेवन धाडून सोडया आमकां बोक्सून सोड म्हणून सांगया. तो बोक्षिना जाल्यार आमचे कांय वचना भाव भयणींनी. हांव तुमकां 100% सांगता तो बोक्सून वचना. म्हाका म्हजे एक्सपिरियन्स हांव सांगता. थोडे फावटी म्हाका अन्याय केला की सयती हांवें वचून घेवन बॉक्सांनी मागले आसा, चूक म्हजें नासल्यार सयती हांवें वचून बॉक्सांनी मागले आसतात आनी आमकां बोक्सना. पूण म्हाका कांय फरक पडूना, म्हाका कांयच फरक पडूना, बदलाक तो दुश्टात्मा म्हजे थंय सोडून गेलो. जर तर हांव ताका बोक्सूंक ना जाल्यार इल्ले घाळाय करता जाल्यार तसो येवन म्हाका परत परत दोस्ते रावता. हाळे ताका तुवें सोडिना जो आसले, तुवें त्या दीस तुका तशें जाप दिवची आसले, तुवें ताका अशें करीची आसलें, तो परत परत सांगून घेवन तुमचें शांती समाधान पुरा तो एक करून सोडता. हांगा कितेंय तुमी देवाचें तर आयकाया, खंयचे तुमच्या काळजांत तें वचूंकूच वचना. देखून तुमकां सांगलें तुमी निमाणे घडये तुमी बसून घेवन तुमी चिंता पळय आज हांव कितें उलयलां कितें आमी आयकलां म्हणून तुमी उडास करा पळय. तुमकां एकच एक उतर उडासाक येना कित्याक ते दुश्टात्म्यान पुरो ते विसरून सोडलो. आमी बोक्सूंक ना देखून अशें प्रजार कित्याक हे पर आमी आमचे खातीर म्हण आतां कोणाक बोक्सूंक कश्ट जाता गे म्हळ्यार कोण पळया आमचे खातीर म्हजे खातीर जे येता पळय तांकां हे कश्ट जाता. जावंक पुरो इतले वर्सां आमी आमचे खातीर आमी जियेलात घेना, संवसारी जिणी आमकां साकटेंकी आसले वय जल्मातानच आमकां हे देवाचे आमकां लाभूंक ना. जायते वर्सांची आतां म्हजी 27 वर्सां संवसारी जिणेंत पाद्रा बी सांगतलो तांचे 33 वर्सां गेले तशें तुमचे बी जायते वर्सां संवसारी जिवीत आसले वय आमचे खातीर येदोळ आमी जियेला. पूण एक फुडें आमी जेजूक वळखल्या उपरांत आतां आमी आमचे खातीर जियोवचें न्ही ताचे खातीर जियेचें म्हणटा देवाचें उतर. आमकां वर्तें मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां, आमी आमची आस्त न्ही. सांव पावले कडेन सांगता न्ही की हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर, हांव मोडटा जाल्यार सोम्या खातीर, हांव जियेला मेल्यार हांव सोम्याच आसता म्हूण घेवन ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर आमी जेवूंक जायची. आनी ताजे खातीर आमी जियेतना आपले कोणाक बोक्सूंक जावं दी या कितें सांडूंक जावं दी कितें होगडूंक जावं आमकां कांय फरक पडना. कित्याक आमी हर एक फुडें अशें सांगूंक जायची सोम्या हांव ताका बोक्षिता, तुजे खातीर हांव बोक्षिता, तुजे खातीर हांव सांडटा, तुजे खातीर हांव हे अन्याय सोंसता, तुजे खातीर म्हूण सांगितलें ताळा सोम्यातन आमकां कुरपाय आमकां मेळटा. बोक्सूंक या कितें सांडूंक या होगडूंक आमकां कुरपा बी मेळटा कित्याक तूं म्हजे खातीर करता न्ही गे म्हूण घेवन. पूण एक समाज चिंतो पळय एका काळार सोम्यान आमचे खातीर केला गे ना,
आतां सोम्या खातीर आमी कित्याक करूंक जायची. एका काळार सोम्यान आमचे खातीर ते कश्ट ते मरण सोंसला घेना. म्हाका केन्नाय ते फादर जेरीन थोड्या वर्सां पयलीं सांगलें तें उतर केन्नाय म्हज्या दोळ्या मुखार येते आसता ते एक दृश्य बरें ते म्हज्या दोळ्या मुखार येते आसता. ताणें एक शिकवणान तें सांगलें जेचे खालतेपणा विशयान सांगलें. एक कडेन जेजो आसा आनी कडेन पिलात राय आसा. जेजोक सांकल्यांनी बांदून घेवन ताच्या माथ्यार कांट्याचे तो मुकुट दवरून घेवन ताका दगलो घालून घेवन एक रायाची एक वेस घालून घेवन ताचे खेळकुळा प्रकरण पिलाता मुखार ताका उबें केला आनी जेजो आपल्याचे हात अशे बांदून घेवन तकली अशें मुळा घालून घेवन एक कैद्या बरी एक अपराध्या बरी उबो आसा. कोणा मुखार? पिलात राया मुखार. पाद्राबान तें सांगलें कोणा मुखार तकली मुळा घालूंक आसा, कोणा मुखार तकली मुळा घालूंक आसा. जेजून पिलाता मुखार गे या पिलातान जेजो मुखार कोण व्हडलो? पिलात जावंक पडतो तो राय वैमू तो पिलात एक राय ताका एक मान दिवंक आसा. पण जेजो कोण? राय न्ही, रायांचो राय तो. पिलात केवल राय, जेजो रायांचो राय. पिलात जावंक पडतो धनी, जेजो धनयांचो धनी. तो देव जावंक पडतो देवांचो देव जेजो जावन आसा. ताजे मुखार ताणें तकली मुळा घालीची आसली पिलातान. कशें पळय स्नानीक जाता जुवो सांगता पळय तुवें म्हजे लेगी येवचें गे. न्ही हांवें तुजे लेगी येवचें आसलें. कशें खालतेपण तो ओपता पळय. कोणा मुखार तकली मुळा घालीची आसली. पूण कित्याक जेजून त्या दिसा तकली मुळा घालून एक कैद्या बरी एक अपराध्या बरी तो उबो रावलो. कित्या खातीर सांगा? म्हजे खातीर म्हूण सांगा. आमचे खातीर न्ही, म्हजे खातीर म्हूण सांगा. आमी पातक केले, आमी सुकून पडले, आमी अपराधी जाले, आमी त्या मरण सोंसीची आसल्या. म्हजे खातीर ताणें आमकां सोंसले ते जावन आसा. देखून ते कांतर बरे पात्रांत बरयलां न्ही की मुजे खातीर मुजे पासो मुजो जेजू खुर्सार मेलो पातका खातीर रगत वारो म्हाका ताणें बचाव केलो पातका खातीर रगत वारो म्हाका ताणें बचाव केलो. आमी सुकून पडले, आमी अपराधी जाले, आमी पाताक केले देखून आमचे बसत ताणें त्या दिसा तकली मुळा घालून त्या पिलाता मुखार या त्या फारिजावा मुखार ते निंदा अपमान ते जरबंदाचे मार ते कांट्याचे मुकुट आनी ते खिळे आनी ते रग ताणें वारयल्ले ते जावन आसा. आमचे खातीर ताणें केल्ले ते जावन आसा. देखूनच आज आमी जे कितें आमी करता जाल्यार कोणाक आमी बक्षिता जाल्यार कितें आमी सांडटा जाल्यार ते आमी सोम्या खातीरच आमी करूंक आसा. सोम्या खातीरच करूंक आसा. आमी सांगूंक आसा सोम्या म्हाका बोक्सूंक कश्ट म्हाका म्हज्यान जायना पूण हांव तुजे खातीर हांव बक्षिता म्हूण घेवन आनी उतर सांगतलो म्हाकाच तुमी पळया. म्हाकाच एका काळार एकल्या बोक्सूंक जायनातले. एका काळार साबार एक टायपा पयलें म्हळ्यार जेजो गोळकोवचे पयले जेजो गोळकाले उपरांत ती म्हूण सांगीत थोड्या टायपा वरेक म्हाकाच बोक्सूंक जायनातले. साबा जाणांक हांवें बोक्सूंक म्हळ्यार बोक्सूंचो मनीसच हांव न्ही. आनी कितलो एक हंकारी जावन आसलो म्हळ्यार हेराले वचून घेवन सॉरी सांगचें सांगा दुसऱ्यांनी येवन घेवन सॉरी सांगल्यार हांव तांकां बोक्षी नातलो. हांव तसो एक हट्टी एक जावन आसलो. दुसऱ्यांनी येवन घेवन जायत सोय बा सोडे आतां कितें जालें सोड सोडे म्हळ्यार हांव बोक्सूंक तयार नातलो. म्हळ्यार सॉरी म्हणचें म्हळ्यार ते एक नमन अस्कत या ते एक नीच मनीस या ते एक नमन अस्कत विकनेस म्हणून हांव चिंतलो. आमी इल्ले स्ट्रॉंग आमी केन्नाय बोक्सूंक नजो बोक्सोने दिवंक नजो सॉरी सांगूंक नजो असो एक स्वभाव असो मनीस देवान म्हाका ते कशें बदलिला पळय. थोड्या वर्सां पयले 2017 वर्सांत म्हाका ते वर्स म्हाका केदींगच विसरना कित्याक म्हळ्यार तें वर्स हांवें जेजो वळखले तें वर्स जावन आसा. आनी त्या वर्सा कितें जालें गे म्हळ्यार त्या वर्सा हांव सुरू मागणें प्रयलो पुरावय पूण ह्या बायबलांत लोकांच्या वांजलांत ते जेजो सांगता की दुस्माचो मोग करा म्हूण घेवन तें म्हाका वाचलें आपलें वाचूंक जायनातलें. हांवें चिंतचें दुस्माचो मोग करचें की दुस्मानाक हांगा बोक्सूंक जायना मोग करचें कशें म्हाका भारी कश्ट तें म्हळ्यार बोक्सूंचो मनीसच न्हय हांव. म्हाका भारी कश्ट जालें दुस्मानाचो मोग करा म्हूण सांगता जेजू हांगा बोक्सूंक जाय तें म्हाका जातना कशें म्हूण घेवन मागीर तेच वर्सा ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हजें बर्थडे ऑक्टोबर म्हणजे जल्मदिसा टायमार म्हळ्यार त्या वेळार म्हाका इतले भाव अर्थांत इतले घट नासलो म्हळ्यार देवाचे तितले जाणवे पर नासले म्हळ्यार इल्ले संवसार रितीन हांव आसलो. बर्थडे दिसा सकाळीं उठून घेवन जेजू लेगीत पयले जेजू खंय अर्घ दिले हांवें सांगलें जेजू आज म्हजे बर्थडे आनी तूं म्हजो आतां बापाय जालें आनी बापायचे एक कायदो आसा बर्थडे दिसा भुरग्याक एक गिफ्ट दिवचें म्हणून पयले जेजू लेगीत बेसांव घेतलें आनी सांगलें आज म्हजे बर्थडे न्ही गी तुवें म्हाका एक गिफ्ट दिवची म्हणून सांगलें. आनी कसलें गिफ्ट जाणाय गी कसलें गिफ्ट जाणात गी तुवें म्हाका बोक्सूंचें एक देणें दिवचें म्हणून सांगलें.
हांवें आनी मुखार म्हज्या दुस्मनाक म्हाका दुखेलांक कोण ते जावन दी बदला कोणा म्हाका अन्याय केला रे जावन दी तांकां बोक्सूंचे एक देणें तुवें म्हाका आयच्या दिसा ह्या बर्थडे दिसा एक गिफ्ट जावन दिवचें म्हणून त्या दिसा ऑक्टोबरांत हांवें सकाळीं उठून घेवन मागलें एकच मागणें हें केलें दुसरें म्हाका कितेंच नाका म्हाका एक बोक्सूंचें एक देणें दी म्हणून सांगलें आनी खंडी जावन देवान म्हाका तें फावो केला नाजाल्यार म्हाका कोणाकी बोक्सूंक म्हज्यान जावचें ना आनी बोक्सणें नासतना हांगा उबें रावूं की म्हज्यान जावचें ना तांकां पळयल्या तशें मागीर तांकां इल्लें सांगया कितें म्हणी कोंकया कितें टॉंट दिवन जाता की ना न्ही गे बोक्सन नासतना हांगा उबें रावूं की जायना मागीर तांचे उड आसले तशें आज ताकाच संबंध जाल्यार देवाचे दिता मागीर ना तशें जायना जे कितें पळयतात आत्मा सांगता तें मात्र आमी उसरोंक आसा बदलाक म्हजेच कुशे नाही उलोवंक ना नाजाल्यार जायना तशें एक सेवा दिवंकच जायना देखून त्या दिसा म्हाका ते एक देणें दिल्ल्या खातीरच आज म्हाका देवान इतलें एक बोक्सूंक आनी हांव तुमकां सांगता कोणाले तुमी बोक्सणें मागा ते बोक्सिनांतल्यार परवा ना भाव भयणी तुमी तुमची समाधान तुमी होगडेनात तुमी शांती तुमी जोडटात तुमी संतोशान तुमी जियेतात तो खोटो आत्मा सोडून गेल्या उपरांत नाजाल्यार तुमी चिंता तुमकां खोटे आत्मा सांगता जिवंक जाय की पळयत आत्मा सांगता जिवंक जाय जी पळयत आत्मा वैमू तो सावलाक तो दुश्ट आत्मा सतत येलो कित्याक तें बोक्सणें नातलो देखूनच सदां ताका सतत ते आसलो पूण दाविदाक बोक्सूंक कश्ट जावना कित्याक पळयत आत्मा थंय आसलो स्टेफनाक बोक्सूंक कश्ट जावना या जेजूक बोक्सूंक कश्ट जावना सक्टांनी बोक्षिल्ले कित्याक हांगा बोक्सणा अशें शिकोवणी आसा पळयत आत्मा तांचें तें आसलें म्हणून आसलो म्हणून आनी जेजूनी सांगलां न्ही की जे कितें आमच्या न्ही भायर तान भितर वयता ती आमकां बाधा करना आनी भितर तां कितें भायर वता पळय तें आमकां बाधा करता म्हणून सांगलां वैमू आमी हर एक कुडीची खाण सेवता हर एक दीस सकाळीं दनपारां सांजेर म्हणल्या बरी आमी कुडीची खाण आमी सेवता दुसरे दीस भायर घालता गे ना गे आमी आनी भायर घालतना कशें भोगता आमकां ते कितें मेळ्ळें वेता पळया ते एक बारी एक परमळगी ते एक नमन घाण वैमू कोणाक कितें रावूंक नाका आनी ते टॉयलेट म्हळ्यार तशें वेचे आनी भायर येवचें थंय रावूंक कोणाक मन ना न्ही गे हे वेचे आमचें काम करचें भायर येवचें म्हळ्यार तितलें एक घाण आमकां भोगता आमच्या कुडी आमच्या पोटांत आसले सयत तितलें घाण जाल्यार चिंता आमच्या काळजांत जर तर हगे राग ना बोगसणें आनी कितें म्हणे द्वेश वेबिचार भर नासा जाल्यार ते पळयत म्हाका कशें जावंक पुरो न्ही गे आमी सांगता पळयत म्हाका देवून म्हूण सांगतात पळयत म्हाका येवनचें जाल्यार येवन रावनचें जाल्यार खंय ताणें रावनच्या जाग्यारच आमी जर तर ना बोगसणें हगे राग द्वेश आमी धरून घेवन बसला जाल्यार ते पळयत म्हाका रावनचें जाल्यार खंय मात्र बसूंक जाता गी तो कुडीर उपरनान वैमू देवाचें सारकें स्वरूप म्हळ्यार व्यक्तित्व जावन आसा आमचे भितर येवन रावची आनी खंयच्या जाग्यार रावची तेच जाग्यार मेळ्ळेपण आसा जाल्यार ते पळयत म्हाका रावूंक की जावचें ना देखून आमी कितें वचलें तें परत आमी आयकुया भाव भयणीनो म्हजी दाव हांवें येदोळस संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना पूण इतलें मात्र हांव सांगता फाटलें आसा तें विसरता फुडें आसा तें धरूंक हांव होत धाडटां फाटलें कितें आसा तें हांव विसरता कितें घडलां तें हांव विसरता आनी फुडें कितें राखून आसा त्या खातीर हांव वावरून आसा म्हूण सांगता सांग पावलो त्या प्रमाणे आमची जिणी तशी आसूंक जायची आतां ह्या पवित्र पुस्तकांत जायत्यो भासोणी आसात वैमू मस्तो एक सुमार 1000 वयर देवाच्यो भासोणी आसात आतां ते पुरा भासोण्यो आमच्या खातीरच दिल्ले जावंक पळय एका काळा प्रमाणे वेळा प्रमाणे देवान ते त्या लोकांक दिला वैमू आतां त्यो लोक ना देखून ते सर भासोण्यो देवान आमचे खातीर दिल्ले आसा वैमू आनी हे सर भासोण्यो जे थंय पूर्ण जाला म्हणून देवाचे तर सांगता पुरा भासोण्यो देवाचे सर भासोण्यो जावन दी सर ते प्रावास जावन दी या कितें देवान सांगलेले ते हे जावन दी कितें प्रावास जावन दी या उपदेश जावन दी ते हर एक जेजो थंय वय जाला म्हणून देवाचे तर सांगता केवल जेजो थंय जाला पुरो गे आमकां ते भासोण्यो जाय गी नाका आमकां बी त्यो भासोण्यो जायच्यो वैमू आतां ते भासोण्यो म्हणटा सुमार 1000 वयर भासोण्यो आसात तातूंत आमकां जाय थोडे एक भासोण्यो दवरूंक घेवंक जाता की म्हळ्यार सांगचे जाल्यार चिंता एक 1000 भासोण्यो आसा म्हणजे चिंता आनी चड आसा 1000 भासोण्यो आसात तातूंत म्हाका एक 4 भासोण्यो पुरो म्हणजे सांगूंक जाता की त्या प्रमाणे जिवंक जायना ते सर भासोण्यो देवान आमकां दिला जाल्यार ते हर एक कितें आमचे आमी करून घेवंक जायची तातूंत म्हाका एक 4 मेळ्ळ्यार पुरो 10 मेळ्ळ्यार पुरो तशें न्ही पुरांचे पुरा भासोण्यो कशें जेजू थंय पूर्ण जाला ते आमचें थंय पूर्ण जावंक आसा आनी देवाचें तर तशेंच सांगता देवाचे उपदेश जाल्यार आमी देवाचे तर उपदेशांत 10 उपदेशांत हांव 9 कितें पाळटा एक म्हाका पाळूंक जायना हांव सोडटा म्हूण सांगूंक जायना देव आमकां केदींच ऑप्शन दिना तुवें जायले एक 4 तुवें पाळयत नाका जाल्यार सोडत म्हणजे देव केन्नाय ऑप्शन दिना पूण आमी थोडे पिटी कितें जाता म्हळ्यार आमी चूज जाता इंग्लिशान सांगता पळय चूज म्हणटात पळय आमकां जायले मात्र आमी घेता
आमकां बरें लागचें मात्र आमी घेता, ताका मात्र आमी अंडरलायन घाण घेता, ताका आमी टीक करता. नाका म्हळ्यार आमकां इल्ले कश्ट जाता ते आमी सोड सोडटा. तशें आमी करूंकच ना म्हणटा देवाचें उतर. आमी आयकूं एक देवाचें उतर. जाकोबाचें पत्र अवसर 2:10 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 2:10 कितें सांगता आमी आयकुया. कित्याक सगळे नियमशास्त्र पाळोनी एक कायदो मोडटा तो सगळ्यान अपराधी जाता. एक उपदेश मोडला रे, एक कायदो ताणें सांडला रे, या ताणें पाळयना म्हूण सांगला रे, तो सयत अपराधी जाता म्हणटा. सगळे नियमशास्त्र दिला उपरांत सगळे नियमशास्त्र पाळोवंक आसा. ह्या सगळे देवाचे उपदेश दिला जाल्यार ते हर एक आमी पाळोवंक आसा. एक म्हज्या पाळोवंक जायना म्हणून आमी सांगूंक जायना. ते हर एक आमी आमचे करून घेवंक आसा. त्याच प्रमाणे देवाचे भासणी आसा आपले, म्हाका जायल्या मात्र घेता म्हणून आमी सांगूंक जायना. देवाचे उतर जाल्यार रे थोड्यांक सांगचें आसा आमकां जायले घेवचे साहेब उरले परत सोडचें, तशें करूंक जायना. ते हर एक आमी पाळोवंक आसा. त्या देखूनच जेजू ते हर एक ते भासण्यो वय जाला म्हणून सांगता देवाचे उतर आसा. आतां ह्यो भासण्यो जायत्यो आसात. त्या विशयान जाल्यार निमाणे आमी आयकुया. पयले हे भासण्यो आमी आमचे करून घेवचे कशें, हे आमी जोडचे कशें, हे आमी आज आमी आयकुया. हे सर देवाच्यो भासण्यो आमी हे जोडी जाल्यार कशें आमी जोडूंक जायची ते आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4:13. रोमन्स चॅप्टर 4:13 तातूंत पयलें हेडिंग आमी आयकुया. देवाची बसवणी भावार्था मार्फत मेळटा. हे सर देवाच्यो बसवणी कशें आमकां लाभता, भावार्था मार्फत लाभता म्हूण सांगता. आनी एक बरें एक देवाचें उतर हांगासर एक साक्ष दिता एक भावार्थी मनशाक, भावार्थीचो बापाय जावन आसल्या अब्रामा विशयांत हांगासर सांव पावलो बरयता. तातूंत पयलीं वळ आमी आयकुया. संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसवणी केल्ली अब्राहाम नियमशास्त्राक खाल जालो देखून न्हय, बगार भावार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. देवान अब्रामा कडेन एक सल्लो केल्लो जावन आसा. ते कितें म्हळ्यार तुका हांव एक दायज दितलो, तुका एक देश दितलो म्हणून देवान ताजे लागीं एक सल्लो केल्लो 12 वर्सां पयलीं. ते हांगासर सांव पावलो परत एक बडी उडासाक ते हारता. देवान ताका एक भासयिल्लें, एक भासवणी केल्ली. ते भासवणी ताजे थंय कशें ते जारी जाले, कशें ते ताणें ते मानून घेतले, कशें ते स्विकार केले, कशें ते सहज जाल्ल्या विशयांत हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. आतां हे तुमकां येत उतर जाल्यार आमी फाटीं वचून आमी आयकुया, मागीर हांगा फाटीं येया. देवान खंयसर अब्रामाक ते एक भासवणी केल्ले. उत्पत्तीचो बूक अवसर 13:14 कितें सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 13:14 आमी एक घडी आयकून मागीर फाटीं येया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 13:14 पयलीं आमी हेडिंग आयकुया. अब्रामाक देवाची बसवणी. अब्रामाक देव एक बसयता, बसवणी करता. ते कितें आमी आयकुया. अब्रामातावन लोट वेगळो सरल्या उपरांत सरेस्परान अब्रामाक म्हळें, तूं आसाय त्या जाग्यात हांव उत्तरेक आनी दक्षिणेक उदेंतीक आनी अस्तंतेक तुजी दिश्ट घाल. तूं पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुजे संततीक सश्नाक दितलो. अब्रामाक देव सांगता ही सगळी म्हळ्यार उत्तरेक दक्षिणेक आनी उदेंतीक आनी अस्तंतेक तूं दिश्ट घाल आनी पळय ही सगळे एक दायज, हे सगळे एक राष्ट्र हांव तुकाय दितलो आनी तुज्या ते संततीक हांव दितलो म्हणून देवान अब्रामाक बसयले 12 वर्सां पयलीं. हांगासर तेच सांव पावलो उडासाक हाडटे आसा. आतां ती बसवणी अब्रामा थंय जारी कशी जाली, ते बसवणी अब्रामान कशें जोडून घेतले परत आमी आयकुया. 13वी वळ आमी परत आयकुया. 4:13 रोमन्स. संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हण देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसवणी केल्ली. अब्राहाम नियमशास्त्राक खाल जालो देखून न्हय, बगार भावार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. भावार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. ताका भावार्थाचो बापाय म्हणटात. कित्याक ताणें देवाक भावार्थान ताणें सत मानलो. वयमू जे कितें देवान ताका फरमायलें हर एक ताणें सत मानलें, हर एक ताणें केलें. केदींच ताणें सवाल करूंक ना. आनी सुरू आमी आयकलें नियमशास्त्राक तो खाल जाल्ले वरवीं तें मेळ्ळें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार अब्रामाच्या काळार नियमशास्त्र आसलें की नियमशास्त्र केदाळ येयल्लें. अब्रामाच्या काळार येवंक नासलें. अब्रामाच्या 12 वर्सां उपरांत मोइजे येयलो आनी मोइजेच्या काळार इस्रायल लोकांक ते नियमशास्त्र दिल्ले. वयमू आनी नियमशास्त्र कित्याक दिल्लें,
कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी आयकलें न्ही की केवळ अब्रामाक मात्र न्ही अब्रामाच्या संततीक हांव देश बसयतलो म्हणून देवान अब्रामाक भास दिल्ली. आतां अब्राम ना त्या काळार. आतां इस्रायल लोक अब्रामाची कुळी जावन आसा. ते सगळे संतत अब्रामाचे ते संतत ते जावन आसा. ते सगळे कुळी अब्रामाची संतत ते जावन आसा. तांकां देवान आतां कितें दायज दिवंक आसा, देश दिवंक आसा. पूण आमी सभापती आमी पळया हर एक भासोणे पयले एक सत्र देव आमकां दिता. खंयच्योय भासोणी आसा पळया देव बेश्टेच कितें कोणाक कितें दिना. आमी जायते पळय आयकलां बेश्टेच देव कोणाकय कितेंच तें दिना. आतां जेजू थंय जाल्यार सर भासोणी वय जाला जाल्यार कित्याक वय जालात. तो देवाचो पूत देखून गी ह्या सर्गांतान देवला देखून गी देवाचो एकलोसो पूत ह्या सभार तेंपातान देवा सांगता तो असो त्या देखून गी त्या खातीर न्ही. आमी अनेक कुशींनी ती आमी समजून घेवंक आसा. तो ह्या संवसारांत आसतना देवान ताच्या विशयान सांगलें आसा हो म्हजो मोगाचो पोत तो म्हाका मानवला म्हूण सांगता. देवा जेन्ना सांगता ताणें एकच एक पाताक करूंक ना म्हूण घेवन तो खालतो जाला म्हूण सांगता. तो ल्हान जालो म्हूण सांगता. विधेय कितें कुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो म्हूण सांगता. ते बी आमी उडास दवरूंक आसा. ताका भासोणे पुरो वय जाल्यार तो देवाक मानवलो देखून तो मोगासो जालो देखूनच ते जावन आसा. त्याच प्रकार आसा पळय आमकां कितें आमी भासोणे जोडी जाल्यार त्या प्रमाणे देवाक आमी विधेय जावंकी आसा. पूण हांगासर कितें प्रॉब्लम जालें गे म्हळ्यार हे अब्राम जावंक पुरो देवाक तो मानवलो भावार्थावरी तो मानवलो. आमी आनीक वळ आयकून घेवन पाटी येया. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 11 आनी वळ 2 कितें सांगता मागीर हांगाच पाटी येया. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 2 कितें सांगता आमी देवाक कशें मानवंक जाय जे म्हण सांगता पळया. भावार्थ वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाल्ले. आतां आमचे पुर्वज म्हळ्यार येस अब्राम इसाक जाकोब जावन दी तांच्या काळार हे नियम शास्त्र नासले रे. भावार्थ वरी देवाक ते मानवाले. कित्याक मानवाले म्हळ्यार जे कितें देवान तांकां फरमायलें पळया देव तांकां दिसूंक ना देवाचो ताळो मात तांकां आयकल्ले. जे कितें देवान तांकां फरमायलें हर एक ताणें सुखान आसतना ताणें केल्लें आसा. कितेंय सांगल्यार ताणें केल्लें आसा. केदिंगच ताणें पाटी सवाल करूंक ना हांव कित्याक कितें म्हणून केदिंगच ताणें पाटी हे करूंक ना. देखूनच आपल्या देवाक तांकां नियम शास्त्र दिवचे गरज पडूंक ना. कित्याक हे भावार्थ वरीच मानवला न्ही गी जे कितें हांव तांकां सांगता. आतां अब्रामाक पळया तुजें दायज सोड तुजें देश सोड तुज्या बापायक सोड तुजें घराणें सोड म्हूण देवान सांगलें. ताणें सवाल केलें की कित्याक हांव कित्याक सोडची हांव तो म्हातारो जाला ह्या प्रायर हांवें खंय वयचें कितें म्हणून सवाल केलें गी. ताणें आयकलें तो ताळो ताणें आयकलें आपूण खंय वेता म्हण ताका कळीत नासलें सीदा उठून तो भायर सरलो. ताणें पाटी सवाल साहित्य करूंक ना खंय वचाची कितें करीची कितेंच ताणें विसरूंक ना. देवान ताका फरमायलें ताणें केलेंच. देव ताका थंय वच म्हणटालो थंय वेतलो हांगा वच म्हणटालो हांगा वेतलो. तुजें सुनात कर म्हूण सांगलें. 9 वर्साच्या परत ताची सुनात जाल्ली म्हातारे प्रायर. आतां हांव म्हातारो जाला न्ही की ह्या प्रायर कित्याक सोम्या कांयच ताणें सवाल करूंक ना. ताच्या पुताकी ताणें सुनात केली मात्र न्ही आनीक वर्ते ताणें केल्लें एक काम जावन आसा. ताच्या एकल्याच पुताक भेटोवंक सुद्दां तो पाटी सरोंक ना. देवान सांगलें तुज्या एकल्याच तुज्या पुताक त्या मोगाच्या पुताक घे आनी म्हाका होम बली भेटय म्हूण सांगतना त्या वेळा सयती तो पाटी सरोना. कित्याक सोम्या तूं कित्याक देवा तुवेंच दिल्लो न्ही गे कितें म्हण एक सवाल केले गी. जे कितें देव ताका फरमायतलो हर एक तो करतलो सुखान आसतना करतलो. आनी देवाक ताका केदींकच गरज पडना ताका एक नियम शास्त्र दिया ताका उपदेश दिया म्हणून घेवन केदींकच गरज पडोंक ना. आनी देवान केन्ना नियम शास्त्र दिता म्हणून केदींकच भासून नासलें. देवान उत्पत्तीन कितें बसयलें आपल्याच्या पुताक दिता म्हणून बसयल्लें वय मू नियम शास्त्र दिता तुमकां उपदेश दिता ते तुमी पाळयचे म्हणून देवान खंयसर भासूंक ना. पूत दिता म्हणून घेवन बसयल्लें ते उत्पत्तीच्या बुकान आमकां आयकूंक मेळटा. ताजे उपरांत आमकां आयकूंक मेळटा. पूण नियम शास्त्र कित्याक हाडीचे पडले कित्याक म्हळ्यार अब्रामाची संतती आपले इस्रायल लोक अब्रामा बरी देवाक विश्वास रावंक ना. अब्रामा बरी ताणें भावार्थान ताणें थीर रावंक ना देखूनच तांकां नियम शास्त्र दिवचे पडले. आतां पळया आमकां सांगता की आमकां पूत या धुवो या भुरगीं आसा जाल्यार आमची भुरगीं आमची उतर आयकता जाल्यार तांकां कितें म्हणून रुल्स करचे कितें म्हणून एक सांगचे गरज आसा गी. आमी सांगल्या बरी ताणें आयकता जाल्यार तांकां कितें म्हणून रुल्स करचे गरज आसा गी. आमच्या देशाच्या त्या संविधानांत केन्नाय तिद्दूपडी जाता तें आसता. कित्याक म्हळ्यार लोक बदलते आसतात तांचे हर एक पटी आनी कितें नवे नवे हाडटे आसतात नवे नवे कितें म्हणून एक क्रायम जाते आसता देखून केन्नाय तिद्दूपडी जाते आसता. तिद्दूपडी करचे गरजच आसना जर तर आमी त्या एक संविधानांत या त्या कानूनांत आमी सक्कडी आमी कितें एका मनाची आमी जाता हर एकले ते कायदे कानून आमी पाळटा जाल्यार ते बदलूंचे गरजच आसना. या कोणाक आमी कायदे दिवचे या कोणाक म्हणून नियम शास्त्र दिवचे गरजच ना जर तर तो तांकां मानवता या खाल जाता जाल्यार. आमच्या ऑफिसान ते जायते पडे रुल्स आनी ते आसतात. हे लोक सांगता हे कित्याक साहेब रुल्स बदलत ते आसता कित्याक म्हळ्यार तो सारकें काम करिना देखूनच सारकें काम केलां कोणाक कांय रुल्स आसना कांय आसना. कोणाक म्हणे मानवना जाल्यार तांकां रुल्स या तांकां नियम दिवचे गरजच आसना. हांगा अब्रामा बरी पूण हे इस्रायल परजान अब्रामाक आसलो बरें भावार्थान तेणें जिवंक ना देखून तांकां देवान नियम शास्त्र दिवचेच पडले.
ताणें देवाक मान दिनातले हेर देवा पाटी वेतले देखून एक आनी देवाक मान दी म्हळ्यार पयले उपदेश दिवचे पडले. कोणाकोणाचे देवाचें नांव पळय काडटले देखून देवाचें नांव व्यर्थ काडनाका म्हळ्यार अनेक नियम दिवचे आसले. साब्बात पळयनातले देखून साब्बाताच्या विशयान नियम दिले. आवयक मान दिनातले देखून आवयक मान तुमी दिवंक आसा, या सोरूंक नजो, या खून करूंक नजो, प्रद्वार करूंक नजो, हे पुरो तांकां नियम येयले. कित्याक म्हळ्यार ते पळय तांणी पाळले नातले देखूनच. आतां पळया जुजेक विशयान तुमी पळया, कांय उपदेश येनातले, कांय नियम येनातले जाल्यार ते पोंतेपराचे ती बायल येवन ताका नारतना ताणें वचून पाताक केले गी. ताका नियमशास्त्र दिवचे गरजच पडना देवाक. कित्याक म्हळ्यार तो नियमशास्त्र नासतना ते देवाक तो विश्वासी रावलो. अब्रामी तशेंच. पूण हे लोक विश्वासी रावूंक ना देखून तो नियमशास्त्र येयले. आनी देव हांगासर ते सांगता नियमशास्त्राक तो खाल जालो देखूनच न्ही. परत ती आयकूं ती ओळ. संवसारार तांचें दायज करून दितलो म्हण देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसवणी केल्ली. अब्राहम नियमशास्त्राक खाल जालो देखून अब्राहम नियमशास्त्राक खाल जालो देखून न्ही. बगर भावार्थ उद्देशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. भावार्थ उद्देशी नितीवंतपण लाभता. आनी त्या नितीवंतपणा वरवीं आमी देवाक आमी मानवता जाल्यार म्हळ्यार नितीवंतपण आमचें थंय उद्देश जाल्यार देवाचे सर भासवणी आमकां लाभता. आनी देवाचे भासवणी आमी जोरी जाल्यार भावार्थाची गरज आसा. आतां एक देवाची भासवणी एक सेकंड स्टेप जाल्यार फर्स्ट स्टेप जावन आसा भावार्थ. भावार्थ नासतना आमी कितेंच जोडूंक जायना. पयले भावार्थ आसूंक जायची. भावार्थांनी देवाची भासवणी कशी सांगता दवरला पळय. पयले भावार्थ आसूंक जायची, ताजे उपरांत तुका भासवणी तुका मेळटले. आनी भावार्थ म्हणटना खाली उसारला पावना, तो भावार्थ आमच्या काळजांत आमी आसूंक जायची. म्हळ्यार एक आनी देवाचे भावार्थ आमी एक कडेन आयकता न्ही, एकच देव, एकच आत्मो, एकच भावार्थ. जायते देवा कडेन आमी भावार्थ दवरूंक घेना. म्हाका म्हणजे थंय देवाचे भासवणी म्हाका मेळनात, देवान भासयले आशिर्वाद म्हाका मेळनात, कितेंच म्हाका मेळना म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार भावार्थांत आमी सुकल्यात देखून अशें जाता. आज आमी 12 जाणां आसा पळय भावार्थांत सुकल्यात जाल्यार आमकां दिसून येता की ना. पाद्रांक कितले फावटी सांगले भावार्थाची साक्ष दिया म्हणून. कितले लोक मुखार येयले आनी येयल्ले बी थोडेच लोक, ते बी नवे नवेच येयल्ले लोक. 12 वर्सां आसात, आमी त्या जाळांत आसात. थोडा सांगचे आसा न्ही की 15 वर्सां आसा, 20 वर्सां आसा. भावार्थाची साक्ष खंय आसात? भावार्थाची साक्ष खंय आसा? तुमी भावार्थाची जिणे जियेतात म्हळ्यार एक साक्ष जावन तुमी उसारोंक आसले ते खंय आसात? आनी भावार्थ आमी कशें उसारोंक आसा म्हणून घेवन आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी वळ कितें सांगता, 10 आनी वळ 9 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 कितें सांगता आमी आयकुया. जेजूस सोमी म्हण तुज्या वंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. पळया हे भावार्थ जावन आसा. जेजूस सोमी म्हूण घेवन तुज्या वंठांनी तुवें उसारोंक आसा. आनी उसारलेले पळोवना ते तुमच्या काळजांत ते बाळगून दवरूंक आसा. जे जिवंत आसा म्हणल्यार सत तुवें मानून घेवंक आसा. आनी कोण ते सत मानूंक घेता पळय ताका ते उसारोंक कश्ट जायना भाव भयणीनो. आतां मरी धांवली वैमू कोणाक एलिझाबेथेक भेटोवंक. कित्याक ते तिजे थंय तो एक अनुभव तेणें जोडलेलो देखून, तो मोग तेणें जोडलेलो देखून तिका ते दवरूंक घेवंक जावना. सामारेची स्त्री बी धांवली पळय कशी धांवली ती. आनी तिचे उतार आयकून कशे लोक सकट जेजूक मेळोवंक धांवन येयले. ते एक अनुभव आमी जोडल्या उपरांत आपळे जेजूस सोमे म्हणल्यार सत आमकां ते कळी जाल्ल्या उपरांत आपळे ते आमकां दवरूंक घेवंक जायना. आनी भावाचो साक्ष्य म्हणटना हांवें एक फावटी दिला न्ही गी, 12 वर्सां पयलीं थंय एक फावटी दिल्लें न्ही गी, तशें जायना. ते आमी परत परत आमी उसारोंक आसा. आतां साक्ष्य कित्याक दिवची न्ही जाय की साक्ष्य दिल्ल्या वरवीं ह्या भावाचें साक्ष्य दिल्ल्या बरोबर 2 फायदो आसा. एक कित्याक म्हणल्यार आमी भावार्थांत खंय वरेक आसा म्हणून कळी जाता, आमकां कळी जाता. आमी भावार्थांत आमी खंय वरेक पावला म्हणून आमकां कळी जाता. आमी कितले भावार्थांत रोमलात गे म्हणून घेवन. आनी कितें फायदो म्हळ्यार आमच्या भावार्था वरवीं हेरांचो भावार्थी घट जाता. हे बी गरजेचें जावन आसा. आदल्या हप्त्यान पात्राबान सांगलें न्ही की हांगा पिकावळ कोण ना सक्कडे वावरडी म्हूण सांगलें वय मू. पिकावळ हांगा सरनात. हांव पयलीं चिंतलो वय सकाळ बसून पळयतले आयकतले पळय पिकावळ. हांव पिकावळ म्हूण चिंतून आसलें. पण पळया आमी सक्कडे वावरडी जावन आसा. भायर पिकावळ भायर आसा म्हूण सांगलें. ते संवसारांत असले पिकावळ आमी सक्कडे वावरडी जावन आसा. आमी सक्टांनी ते साक्ष दिवंकच आसा. आनी तेजस सोमी म्हणल्यार सत आमी आमच्या काळजांत ते जगोवन दवरूंक आसा. मात ते आमी उसारोंक आसा. आनी हेरांचो भावार्थ आमी घट करूंक आसा. हांवें 12 वर्सां पयलीं दिला, थंय आसतना दिला, तशें सांगूंक जायना. आमी परत परत आमी उसारोंक आसा. आनी उसारून आमी हेरांचो भावार्थ आमी घट करूंक आसा. आनी आमी ह्या भावार्थान खंय वर एक पावला म्हूण घेवन आमी जाणा जावंक या. देखून सुरूत हांवें सांगलें आमचेच आमी सेल्फ स्टडीज आमी करूंक जायची. आमचेच आमी सेल्फ स्टडीज या सेल्फ एनालिसीस आमी करूंक. आमी खंय आसा भावार्थांत घे म्हूण घेवन खाली आमी येता बसता वेता जायना भाव भयणीनो. कित्याक जायते लोकांची एक कश्ट आसा. आमकां भासवणी आमकां मेळनात, आमचेर आशिर्वाद ना. कित्याक ना म्हळ्यार ह्याच कारणा खातीर आमी भावार्थान चुकल्या देखून.
जावंक पुरो आमी मागणे सुकनात रेतीर आमी सुकनात पूण जायते लोक भावार्थान सुकल्यात. भावार्थान आसा जाल्यार हांगासर येवन ते आमी दाखोवन दिवं की आमी कितले भावार्थान आमी आसा म्हणून. कितें म्हणे भावार्थाची साक्षी कोणा म्हणे सांगला की दिनाकात विसरनाकात आतां जाल्यार आमकां अवकाश आसा वयमू. आनी केन्ना म्हणे कोण म्हणे तुमकां सांगता जाल्यार साक्षी दिनाकात भावार्थ उसारनाका आतां हें वचनाका म्हणटना आमी आनीकय जोरान साक्षी आमी भावार्थ उसारूंक आसा. ते बार्तिमेवाच्या कुरड्या बरी. बार्तिमेवाच्या कुरड्यान कितें केलें लोकांनी येवन ताका सांगले तो बोंब मारनाका तुजें तोंड दांप जेजो कुलो मारनाका म्हण सांगतना आनीकय जोरान दाविदाच्या पुता म्हजी काकोळकर म्हणून ताणें उसारोंक ना गी. त्या प्रमाणे आसूंक जाय भावार्थ आमचे ते. कोण म्हणे आमकां आडयता जाल्यार आनीकय जोरान आमी ते भावार्थाची साक्ष दिवंक जायची. आतां फाल्यां कोण म्हणे लुवाद गुरकार येवंक ना थंय वचनाका म्हणटना एक दीस येवचे कडेन 2 दीस येवंक जायची. तो कितें करिनाका म्हणटा ते आमी करूंक जायचे भावार्थ विशयान मात्र. कोण म्हणजे ना थंय वचना की तुजें नांव काडटा आनीकय हांव आनी मुखार वस्त तरी करता. आतां विणणें सुरू जाला हांव 4 दीस येता म्हणून तशें आमचे भावार्थाची साक्षी तशें आसूंक जायची. कोणी आमकां आडयता जाल्यार आनीकय जोरान आमी साक्ष दिवंक जायची. कोण म्हणटा तोंड धाम म्हणटना आनीकय जोरान आमी बोंब मारूंक जायची. फारीजेवानी सांगलें न्ही की स्वामी तांचें तोंड बंद कर. ते लोक आनीकय जोरान होच जाना म्हणून ताणें उलो मारी नातले गी आनीकय जेजूक आनीकय वाकणूंक नातले गी. आनी फारीजेवान जेजूक सांगलें आसा तुका जेजूक न्ही तांकां हेरांकय सांगलें आसा तुमकां साबतच मेळचे गी तुमकां गूण जावंक हे दिसान येवंक जायना गे म्हणटना जेजो जाय म्हणून आनीकय साबत दिसत गूण करतलो. पळय साबत दिसा धनी हांगा आसा कोण आसा म्हाका आडयतात गे म्हणून साबत दिसा धनी हांव म्हाका कोण आडयतात म्हणजे आनीकय जोरान साबत दिसत आजा पक्कन दाखयतलो कोण म्हणे गूण करतलो. तशें जावंक जायचें आमचें भावार्थ. कितें आमी करिनाका म्हणटा तेच आमी करून दाखोवंक आसा. ते एक देवाची इशारो जावन आसा. कोंबडी येवन घेना थंय वचनाका थंय वचूंक ना म्हणटना पळय एक दीस येवचे कडेन 2 दीस येवंक जायची. 2 दीस येवचे कडेन सगळो हप्तोभर येवंक जायची. आतां करता कितें करता साक्ष दिनाका म्हळ्यार आतां साक्ष दिता. भावार्थ उसार नाका म्हणटना आतां वचून भावार्थाची साक्ष हांव दिता अशें आमी जावंक जायची. आनीकय चड आमी देवाक आमी उसारूंक जायची भावार्थाच्या विशयान मात्र. ते थोडे कडेन बरयतात न्ही की इल्ली मुत्रा विसर्जन माडा बार्द म्हणटा थंय तसो मुतून घेयना गी तशें जायनाचो तो भावार्थ न्ही. थोडे कडेन इल्ली मुत्रा विसर्जन माडबार्द इल्ली उगळाबार्द म्हळ्यार थंय तसो घेन दादल्यांचे वाशे मत तेत जावन गेला आज. म्हळ्यार म्हाका एक ल्हान आसतना म्हज्या पप्पान सांगलें एक फावटी म्हाका खंय अशें वाशरूमाक वचूंक आसलें खंय वयचें गी पप्पा म्हणटना पप्पान सांगलें इल्ली मुत्रा विसर्जन म्हणून बरयता पळय थंय तसो घेन कित्याक म्हळ्यार साबा जाणां थंय केला देखून थंय बरयला माडा बार्द म्हणून थंय तसो घेन करनी येवची. आनी डू नॉट स्पीट हियर म्हणून सांगता थंय ते कैनी गिनी खावन थंय उश्टे घालून तांबडे करनासा ते वाचूंक की जायना थंय उश्टे तशें जायना तशें न्ही. ते कानून बाहेर जाले ते भावार्थ न्ही. ह्या भावार्थाची साक्षांत बार्तिमेवाच्या कुरड्यान दिल्ल्या बरी ते भावार्थाची साक्ष आमी उसारूंक जायची. मात्र न्ही उसारल्यार मात्र पावना त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायची. आतां भावार्थाची जिणी आमी जिवंक जायची. आमच्या मागण्यान जावं दी आमच्या कामान जावं दी आमच्या त्या उलोवण्यान जावं दी. जो कोण क्रिस्त तांची येता एक नवी रचना म्हणून सांगता देवाची तर वयमू नवी रचना जाल्यार आमी हेरांक दिसून येवंक जायची आमच्या मागण्याच येती. आतां पळय आनीकय साबा जाणांकी आनीक तेच पुर्वजांचे रिती रिवाज्यो तेच मागण्यो तेच कितें गी सालते मागणे गी तेर्स गी आमोरे गी आनी तांच्या गळ्यांत कोंत बेंतीन तेच जर घेवन आनीकय तांतून सुटका मारता जाल्यार भावान बरें सांगलें न्ही गी मरी खंय म्हणे तेर्स करी जे घेवन पवित्र पुस्तकान बरयला म्हण एकलो ह्या जाका ते सरतालो खंय एकल्याक म्हणे कळलं न्ही गी नांव म्हण घेवन पवित्र पुस्तकांत. एका काळार आमी केला आसूंक की पुरो आनी तेच धंगे आमी रावचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार हांवें सुरू सांगलें भावार्थ एकल्याचेर मात्र आसूंक जायची. आमी जायत्यांचेर आमी भावार्थ दवरता तो भावार्थच न्ही. आमी हांगासर जेजुचेरय भावार्थ आसा मरयेचेरय भावार्थ आसा सांताचेरय भावार्थ आसा तो भावार्थच न्ही भाव भयणीनो. तुमकां हे देवाचे बसून केदींकच लाभना एकल्याचे मात्र भावार्थ. आनी कोण जेजो लेगी येयले ती मात्र बरी जावन वयतले व्हरतू पेद्रो लेगी जाकोबा लेगी आनी कोणा लेगी 2 जाणां येयल्ले न्ही गी कोण आंद्रे आनी फिलिपाक मेळून येवन घेवन सांगलें न्ही गी आमकां जेजूक पळोवंक जायची. तांकां मेळोंकूच मेळूना जेजू. ते सेवका लेगी गेले देखून जेजू तांकां पळोवंकूच मेळना पाटी थंयच्यानच पाटी गेले. कोण जेजूक मेळोंक येतले पळय तांकां सगळ्यांक जेजून बरें करून पाटी धाडले. तेच्या शिसांक की तांकां सेवकांक मेळोंक गेल्ल्यांक कोणाकच बरें जावना. त्याच प्रमाणे आमचो भावार्थ केवळ जेजूचे मात्र. एका काळार जावंक पुरो आमी पुरो सगळो आतां हांवें चुकून पडलें आसा एका काळार म्हाका जावंक पुरो ल्हानपण म्हाका आसा पळय म्हज्या पप्पान जावन दी हे सांताने विशयांत काही म्हाका हे दिलें ना म्हळ्यार तांचे भक्त आदरोंक केन्ना सांगलें म्हाका ना. पप्पा ल्हानपणी शिकतालो ह्या विशयांत केवळ देव एकलो मात्र ताका मात्र आमी आराधना करूंक जायचें म्हणून हे पुरो खंयचे म्हाका ल्हानपणी ते आमी पातयेवंक ना ते सत मानूंक ना खाली देवाचेर मात्र आमी विश्वास दवरूंक घेवन आमी आसले.
पूण मोदेगात तेच वर्सा 2017-20 म्हजो एकलो कुटुंबाचो एकलो आसलो, म्हाका ताका काम नासलें देखून ताणें ताजी साक्ष दिल्ले. हांव थंय हांगा बेंगलोरांत TC पडल्या म्हणून एक गांव आसा, थंय एक पुण्यक्षेत्र आसा, संत आंतोनियो पुण्यक्षेत्र म्हणून आसा. हांव थंय वेतलो, हर एक णव्यानाक वेतलो, थंय वचून णव्यानाक केल्लें, देखून म्हाका काम मेळ्ळें. देखून तूं बी वच, तुका बी काम जातलें म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. मोठो काम जायचें न्ही, गिताचें उतर आयकून घेवन हांव वचूंक सुरू केलो. हांगासर हांव देवाचे तरी आयकून आसा, फादर जेरेन दिल्ले ते शिकवणी युट्यूबांत हांव आयकून आसा. हांगासर हांव येवंक नासलो, पूण युट्यूबान हांव चुकनासतना सदांच हांव आयकतलो. आनी थंयसर वचून पुण्यक्षेत्र वचून घेवन त्या सांताच्या पांयजळा दिमेर पळोवन घेवन म्हाका काम दी म्हणून घेवन मागण्या बी करतलो. थंय 2 कितें आसले, म्हळ्यार पयले साक्रामेंत मेळटा तेंचे साक्रामेंत दवरला, फाटल्यान सांताची एक व्हडली 20 फिटाची एक मुर्ती दवरला. आनी थंयसर हांवें पळयलें ते साक्रामेंतान लोक नात, पुरो लोक फाटल्यान ते हेजे लेगी मुर्ती लेगी वचून घेवन दिमेर पळोवन घेवन मागणे करते आसात. म्हाका हर एक पुडी हांवें थंय वेचे आसले, म्हणजे पयले साक्रामेंत वचून मागणे करचे, मागीर फाटी वचून दिमे घालून घेवन थंय वचून इल्ले मागणे करचे आसले. काले मागणे करता म्हाका उडासी ना. पूण कितें जालें गी म्हळ्यार अशें करनासलो. हांगा पळय पादार शिकोवण हांव आयकून आसा, हे पुरा सारकें करचें सारकें न्ही म्हणून म्हाका कळीत आसा, जाल्यार हांव करनासा. एक पुटी हांव थंय वचून अशें दिमेर घालतना अशें दिमे घालून घेवन हांवें अशें वयर पळयलें, ते सांत आंतोनियोचे मुर्ती पळयले. कोणानी ऐकल्यान ते 100ची एक व्हडले एक अट्टी करून घेवन ताच्या गळ्याक घालून दवरला, सांत आंतोनियोच्या गळ्याक घालून दवरला, व्हडले एक अट्टी करून घेवन. म्हाका ते पळोवन मस्त एक बेजार जालें आनी इल्ले रागी आयले. हे काले जाती आसा हे, म्हळ्यार एकाले ताका दुडू कोणें आमकां थंय निकवाना न्ही जाय की, आमकां म्हळ्यार मस्त हायट आसा. आतां एक केल्ले कोणानी आसा पळय ते तांकां कितें एक येजाकांनी या कोणा तांकां सांगला आसूं की पुरो या तांच्या मारिफातच एक केला. आनी तांकां कोणानी आडोवंक ना, आळेकचे सारकें न्ही म्हणजे कोणानी तांकां आडोवंक ना. आतां घाला कोणान नेणारपणान घाला जाल्यार दुसऱ्यान वचून तांकां सांगीत न्ही की अशें कशें सारकें न्ही, म्हळ्यार ते एक बिजनसाची व्याप्तच जावन गेला बरी जायना गी. आतां एकलो दुडू घालता, हांवें दुडू घाली जाय, हांवें ताणें 100ची नोट केला, हांव 1000ची करता, तशें प्रमोती दिना गी. म्हाका ते सारकें भोगूंकच ना. त्या दिसा म्हाका दिमी घालूंक की म्हाका मन जावना, सिदा उठलो आनी कोणा म्हणून वचून सांगया म्हूण चिंतलें पयलें ते घालचें सारकें न्ही म्हणून घेवन. मागीर चिंतलें म्हाका हे देवान म्हाका कशें कळीत केल्लें हांगा येवचें हें बंद करीचें म्हणून. मागीर त्या दिसा हें बंद करून सोडलें. गेल्लो खाल 2-3 म्हयन्या खातीर मात्र, मागीर त्या दिसा हें बंद केलें. मागीर ताजे उपरांत हांव वचूंक वचूना. ताजे उपरांत जाल्यार एक ते आसले ते गेले. मागीर सदां एक सांजेर एक 3 ते 4 वरां पर्यंत हांवें तेच करचें आसलें हर एक दीस सुखानासतना. सुरू ते मागण्या केल्या सुरूच्या टायमार पयलो समज कसो भाव वाडटलो पळय त्या प्रमाणे हांव हें करनासलो, तेच हांव सुखानासतना करतालो, हर एक दीस करतालो. मागीर पयलें हांव कितें केलें म्हळ्यार खाली शिकोवणें मात्र आयकतालो. देवाचें तर हांवें केन्नाय वाचूंक सुरू केल्लें ना, देवाचें तर हांवें वाचलेंच ना. मागीर हांवें देवाचें तर वाचूंक हांवें सुरू केलें. एक असं देवाचें तर वाचतना ते वाचल्या उपरांत म्हाका जायते म्हाका कळ्ळें जालें की हांवें कशें जायते सांगते आपल्या ते देवाक ते मानवना म्हणून. हे तेर्स जावन दी, हे कोंत जावन दी, बेंतिनी जावन दी, या आमी कितें मुर्ती पुजा करची जावन दी, कितें ते जावन जायते विशय आसा. हे जायते सांगते आमी पाळटा करता पळया, देवाच्या उतराक ते विरोध ते जावन आसा म्हणून. आनी त्या जाणा उपरांत ताच्या उपरांत म्हाका एक खात्री जाल्या उपरांत हांवें एक हांवें मागीर सोडलें. ते तेर्स गीस करचे उपरांत मागीर हांवें सोडलें जावन आसा. कितें एक मरियाचें आनी एलिझाबेथाचें संभाशण घेवन ते मागणे म्हणून सांगून घेवन तेच एक 50 पटे सांगिचे ते एक तेर्स हे खंयसर बायबलान ना. हे पुरो वाचल्या उपरांत म्हाका ते कळ्ळें जालें. मागीर ताजे उपरांत हांवें हें सांडलें जावन आसा. आनी निजा की त्या दिसा हांवें सांडल्या खातीर आनी एकल्याचेरच हांवें भावार्थ दवरलो देखून आज म्हजे थंय देवाचें एक भाशण ते म्हजे थंय जारी जावन आसा. ह्या देवाचो आशिर्वाद म्हजे थंय मेळन आसा. खंडीत जावन आसा पळय देवाचो आशिर्वाद जोडूंक हांव योग्यच न्ही आसलो. आनी जाकी शिरापा खाला आसलो मनीस हांव जावन आसा. आवय केन्ना विदय जावंक ना. पात्राब सांगिना गी आवयचे शिकोवण दितना सांगिनात गी कोणाक आवय विदय जायना. तांचेर शिराप आसा, तांचे आवयचो शिराप कितें करता, बापायचो शिराप कितें करता. असले एक शिरापा खाला आसल्या मनशाचेर इतले आशिर्वाद मेळत जाल्यार आवय म्हण न्ही म्हज्या गुरूंक जावन दी, इस्कारांत टिचरीक मास्टरांक जावन दी, याजाकांक जावन दी, कोणाकय हांव विदय जाल्लो मनीस न्ही. एक शिरापा खाला आसल्या मनशांक केवळ एकल्याचे मात्र हांवें भावार्थ दवरलो देखूनच आज म्हजे थंय एक आशिर्वाद ह्या देवाचे बसवणे हांव जोडूंक हांव सकलो जावन आसा. त्या देखून हांव अशें सांगते आसा. म्हळ्यार हांवें जियेला देखून हांव सांगते आसा. एकल्याचे मात्र हांवें भाव दवरलो. हे कितेंय हांव संवसाराचे कॅथोलिकाचे कितें परत देवन आपल्या खंयचे हांव पाळूंक पाळिना. आनी तुमकांय जर तर असलो एक आशिर्वाद तुमकां जाय जाल्यार आपले तुमी हे प्रस आणूंकच आसा. हे देव तुमकां ऑप्शन दिना. सुरू सांगलें न्ही की देव खंयसरी ऑप्शन दिना. हे कमांड जावन आसा, एक फर्माण जावन आसा. ते तुमी करूंकच आसा, पाळूंकच आसा. ना जाल्यार जेजूस स्वामी म्हणून घेवन तुमकां उसरूंक जायना. जेजूस स्वामी सांगता आनी कोण गी स्वामी न्ही गी सांगता मागीर पुरो मिश्रण जावन वता. तांचेरय भावार्थ हांचेरय भावार्थ मागीर आमचेर आशिर्वाद देवना. देवाचे बसोन खंयचे पूर्ण जायना.
जाल्यार आमी आयकुया हे देवाचेर म्हाका खंयचें उतर मेळ्ळा उपरांत हे सारकें न्हय म्हण म्हाका भोगलें म्हणून आज आमी आयकुया 1 किंग चॅप्टर 12 वर्स 31. रायाचें पयलें पुस्तक अवसर 12 आनी वळ 30 आनी 1 कितें सांगता आमी आयकुया. 1 किंग चॅप्टर 12 वर्स 31 कितें सांगता आमी आयकुया. ताणें उंच सुवात्यांनी पुजेस्थानां बांदलीं आनी लेवी वंशा भायल्या लोकां मदल्यांक याजक केले. हांगासर जेरोबोआमा विशयांत पवित्र पुस्तक सांगते आसा. ह्यो जेरोबोआम कोण म्हणल्यार रेहोबोआमाच्या काळार एकलो राजद्रोही एक विद्रोही येता. देवानच ताका नेमलेलो जावन आसा पूण तो देवा विरोधी तो देवाक तो विश्वास रावंक ना. त्या टायमार थंय वयर हेडिंग बरला धार्मीक विभाजन म्हणून वय मग ते वास एक पटी धार्मीक विभाजन. धार्मीक विभाजन. त्या काळार हे इस्रायल प्रजा 2 पंगड जाल्ले. जुदाचे एक पंगड आनी उरले 11 पंगड आनी एक कुशीन जाता. ते 11 पंगड जेरोबोआम पळोवंक येता आनी जुदाचे पंगड ते जुदाची ती कुळी दाविदाची कुळी ती विंगड जाता. रेहोबोआमाच्या काळार 2 पंगड जाता 2 विभाजनां जाता. आनी त्या टायमार ह्यो जेरोबोआम येता आनी तो कितें कशें व्हरता गे म्हळ्यार लोक खंय म्हणी परतेन दाविदाचें उडास काण घेवन दाविदाच्या घराण्याक पाटी वसूंक की पुरो त्या जुदाच्या कुळ्याक ताणें पाटी वसूंक की पुरो तांणी पाटी वसूंक नजो म्हणल्या खातीर तो एक पुजे स्तंभ तो उबारता. पयलीं ते भांगराचे वासरू करता. हे भांगराचे वासरू तुमकां कळीत आसा इस्रायल प्रजान हाचे पयले हारोनान तांकां कर दिल्ले वयमू हे देवाचे क्रोध येवंक कारण जाल्लो. हांगासर तेच पाताक तो परत तो करता पळया जेरोबोआम म्हणले एक पुजे स्तंभ तो उबारता आनी तांकां थंयसर आराधना करून तो सुरू करता. पळय एक देवाची एक निर्मण गे देवाचे मांडवळ गी देवान ताका सांगला गे अशें कर म्हूण घेवन देवान ताका 20 लासूंक पळय पण देवान ताका सांगला गी. पळया ह्याच प्रमाणे म्हाका हांव चिंतूंक लागलो जर तर आमचे ते जायते कायदे कानून देवान येयला जाल्यार देवाच्या उतरांत हे प्रमाण ना जाल्यार कोणाने एकलो आनी ते उबारला भाव भयणीन पुजे स्तंभा बरी. देवालेगे खरें न्ही देवालेगे ताणें वसूंक नजो बदलाक आमच्या एकोडांत आसूंक जायचे ह्या एक पंगडांत ह्या एक मेळांत ह्या समोर्तींत आसूंक जायचे म्हणून कोणान एकल्यानी ते उबारले जावन आसा पुजे स्तंभ ते जावन आसा. आनी सगळे तुमी हे दोनी पुस्तकां तुमी वाचून पळया 1 किंग 2 किंग या मागीर 1 क्रॉनिकल 2 क्रॉनिकल तुमी वाचून पळया. जायते राय ह्या संवसारान येवन गेले. जायते राय देवाक मानवले थोडे राय देवाक मानूंक ना पूण थोडे राय देवाक मानवले आसा पूण पवित्र पुस्तकान जायते कडेन बरोवन दवरला पुजे स्तंभ वसूंक ना म्हणून पुजे स्तंभ ताणें आपडूंक ना या ते कोसलूंक घालूंक ना म्हणून बदलाक देवान सांगलें आसा पुजे स्तंभ ते काड म्हणून पूण खंयचे रायन ते आपटूंक वसूंक ना कित्याक म्हळ्यार ताणें मनशांक कितें भियेले. जर तर हांव पुजे स्तंभ आपटूंक गेल्यार लोक म्हाका विरोधी जायत म्हजे राज्यसान वसात म्हजे सिंहासन वशत म्हणून ताणें लोकांक ताणें भियेले. आनी आज जाल्यार पळया समर्थीच्या विरोध या एक तेरसा विरोध कोंता विरोध या पुणक्षेत्रा विरोध कोण उलयता जाल्यार सगळे विरोध जावनच आसात. हे कोणाने उबारले एक पुंजे स्तंभ जावन आसा तांच्या एकोडान दवरचे खातीर आसा आनी हे आज कसलूंक घालूंकूच आसा म्हणटा देवाचे तन. आतां तुमकां हे भावार्थ तुमचे ते थीर ना म्हणले अर्थ जावन आसा. जेजूस स्वामी म्हणले सत तुमच्या काळजान ते ना म्हणले ते सत जावन आसा आनी की तुमी तेच पुरळसान देवन जाल्यार धर घेवन तुमी रावता जाल्यार आज पर्यंत तुमी आसात जाल्यार आज म्हणून ते तुमी ते एक बंद पासून तुमी भायर येवंकूच आसा ते पुरा पुजे स्तंभ जावन आसा. जाल्यार आमी आयकुया ताज्या उपरांत एक राय येता आसा म्हणलो एक राय येता 1 किंग चॅप्टर 15 वर्स 14 कितें सांगता. 1 किंग रायचे पयलें पुस्तक अवसर 15 आनी वळ 14 कितें सांगता आमी आयकुया. आसा म्हणलो एकलो राय येता तो बी देवाक मानू वता पूण हांगासर कितें बरयलां पळया तेजे पयले एक वयले वळतना आयकुया. ताणें आपले आवय माकाक तिचे राजमातेचे पदवेंतली सकला देंवयली कित्याक तिणें आशेरा देवीक एक कांटाळ्याची मुर्ती उबारली. ताणें ती कांटाळ्याची मुर्ती उमटून काडली आनी ती किद्रोन फलक्यांत लासली. उंच पुजेस्थानां मात्र नपयस जाली नात. उंच पुंजेस्थानां मात्र नपयस जाली ना म्हणून हांगासर सांगता पळय पुरा ताणें बरें केलें पूण एक कितें ताणें सांडलें म्हणून. आतां बेश्टेच देवाचेर कांयच बरें ना भाव भयणीन एक कितें म्हणून एक हायलायट करून बरयला जाल्यार देवाक तें मानूंक ना म्हणलें अर्थ तें जावन आसा. खंयचे प्रकार हांगासर उंच पुंजेस्थानां वसूंक ना तांचे तेच प्रमाणे आमचें थंय कितें म्हणून एक उणेपण आसा ते आज सांडेचें म्हणून देवाचे तर सांगता. कितें आसूं पुरो माल कडेन देंवन येयल्ले या आमचे संवर्तितान कितें आमी जोडले आनी की आमी धन घेवन आसा जाल्यार कांत घालचे बेंतनी घालचे आनी कितें बांदचे आनी कितें पून दवरचे या आनी कितें इमोजे दवरचे आलतरीर देव न्हय जाल्यांचे परके देवांचे कितें आमी दवरला जाल्यार ते पुरा उंच पुंजेस्थानांत जावन आसा. देवाक ते केदीकच मानना आमची मागणी आसा ती. हांगासर आमी जेजू की आराधना करता सांगता आनी कोणाकी आमी स्तुती करता आराधना करता जाल्यार ते आमचो भावार्थ म्हळ्यार अस्कत भावार्थ दाखयता या बेविश्वास आमचे ताणें दाखयता. एक कोणा तरी भावार्थ ना म्हणले अर्थ ते जावन आसा.
भावार्थ देखूनच पळय ह्या साबा जाणांक भाव थंय साक्ष दिवंक तांकां साध्य जाते ना कितें उसारचें थोड्यांक भिरांत आसूंक पुरो कोणा म्हणे पळयल्यार फाल्यां तां म्हाका वचनाका म्हूण सांगल्यार म्हजें नांव काडल्यार कोणा म्हाका बेश्टायल्यार पळय एक भिरांत आसा ना लोकांक थंय ह्या भिरांतय वरच जायते लोक आज फाटी सर्ती आसात पूण जाबा जाणां धैर्यान मुखार येवन साक्ष दिते आसात ताणें कितें होगडूंक ताणें तयार आसात कित्याक ताणें भावार्थांत आसात देखून तेय बी तुमी पळयात दोनूय संगती आसात आज जायते लोकांक तांचे कितें म्हणे होगड्याले जाल्यार कित्याक भावार्था वरय ताणें होगड्याले ते जावन आसा जायते लोकांक होगड्याले आसात जायते संबंद गेले आसात म्हणजे कोट म्हजे परत सोडून सोडला आमकां न्ही बरो कोट म्हाजे कोणूच ना म्हळ्यार आमी हांगा आसा सोडून सोडला सांगता पूण फरक पडना पूण ह्या भावार्थांत आसल्या खातीर हे परत होगडायचें पडटा पळय आनीक आमी वळ आमी आयकुया 2 किंग चॅप्टर 10 वर्स 28 to 29 रायाचें दुसरें पुस्तक अवसर 10 आनी वळ 28 तान 29 पर्यंत आमी आयकुया 2 किंग चॅप्टर 10 वर्स 28 to 29 हे परी जेहून बाल देवाची पुजा इस्रायलांतली उमटून उडयली पूण नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमान इस्रायेलांक करूंक लायिल्ल्या पातकांतलो तो मेकळो जालो ना हे जेहू म्हणल्यार कोण एलियान अभिषेक केल्लो एक रायतो जावन आसा एलियान ताका अभिषेक केल्लो कित्याक अहाबाच्या घराण्याक नाश करून उडोवचे खातीर ते जेजेबेल स्त्रियेचें नांव आयकलां म्हणून ताका लागाट कडल्यानच जेवण म्हणल्यानच बाल देवांचो जायत्या ह्या जागांचो ताणें संहार केल्लो देव न्हय जाल्यार हरेक ताणें हुमटून काडले पूण एक ताणें सोडले ते कितें आयकुया आतां कित्याक ताणें बेतेलांतल्या आनी दानांतल्या भांगाराच्या वासरांची पुजा करची सांडली ना पळय ते उंच पुंजस्थान जावन आसात देवाक ते मानले पुरो सांगता केले सांगतात ना की 99% सारखे केले 1% जाल्यार सोडले लोकांच्या एक बेश्टणे खातीर जावंक पुरो भिरांती खातीर जावंक पुरो जायते कडेन सगळे तुमी जाल्यार दोनी पुस्तकां तुमी वाचून पळया उंच पुंजस्थानां मात्र वचूंक ना ती मात्र नपयस जावंक ना म्हणून आनीक वळ आमी आयकुया तांतून 2 किंग चॅप्टर 12 वर्स 3 to 4 2 किंग चॅप्टर 12 वर्स 3 to 4 आमी आयकुया हांगा एक न्ही जेहोवाश म्हणून एक राय येता तो कितें करता पळया जेहोवाशान आपली जिणी बोर सरेस्पराक बरें दिसता तें केलें सगळे जिणी बोर सरेस्पराक बरें दिसता तें केलें कित्याक याजक जेहोयादा ताका मार्गदर्शन दितलो पूण उंच पुजस्थानां नपयस जाली ना उंच पुंजस्थानां नपयस जाली ना ताज्या काळार उंच पुंजस्थानां नपयस जाली ना आनीक आमी आयकुया 14वी तांतूनच 2 किंग चॅप्टर 14 वर्स 3 to 4 14 वर्स 3 to 4 ताणें सरेस्पराक मानवता तें केलें तरी आपल्या पुर्वजा दाविदान केल्ले परी न्हय कित्याक ताचें साल समकण ताच्या बापय जेहोवाशाचे साल समकणे भाशेनच आसलें उंच पुजेस्थानां नपयस जाली ना उंच पुजेस्थानां नपयस जाली ना आज देवाक हेच समस्या जावन आसा पुरो आमी सांडला पुरो सोडला आमी वय पूण केन्ना आमच्या कितें म्हणटात पुरोचे ते रेग्युलर पुरा मोदे येतना ते आमकां सांडूंक आमकां आमी फाटी सरता ह्या आमकां भेन दिसता कित्याक म्हळ्यार आमचो भावार्थ आनी कितें द्रड जावना म्हणल्यार अर्थ जावन आसा आतां हे पुरो सारकें म्हणून न्हय जायते लोकांक आपले ते सारकें न्हय म्हूण कळीत जाला जाल्यार ते काडूंक नाका कित्याक म्हळ्यार ताका बेजार जाता कुटुंबाच्यांक बेजार जाता तर संबंद सोडतात ते संबंद होगडूंकच आमी आसा भाव भयणीन आनी कांय करूंक जायना तुमी एकच उजव्याक या दाव्याक रावंकच आसा एकच हून जावंक या थंड जावंक आसा ना एकच सरेस्पराच्या हाताक पडोवंक आसा या बाल देवाच्या हातान पडोवंक आसा दोनीचे पांय दवरूंकच जायना ते थोड्या काळाक मात्र आतां हे निंदा आकमन जेजून कित्याक सांगले मुजे पासत निंदा मुजे पासत आकमन कित्याक तुमी बगूंक मेळटले म्हणल्यार ह्या कारणा खातीरच जेजूक आमी वळखल्या उपरांत जे कितें जेजू सांगता ते आमी जियेतना ताचो पाटलाव करतना सगळे आमचे विरोध जाता ह्याच कारणा खातीरच कित्याक जायते सांगणे आसा आपले जेजू जाल्यार कितें सांगले फारिजेवांक नेपरा म्हज्या बापान लावंक नातले हर एक झाडां हुमटूंक करतलो म्हूण सांगूंक ना गी सांगला एक कडेन सांगला वय म्हज्या बापान लावंक नातली झाडां ही जावन आसा देखून ताणें सांगलें न्ही की साबात दिसत तो वाजपा करतलो आनी ते कितें पुरोवचे कितें रिती रिवाज आसा ते हर एक तो मोडटलो उपास तो करिनातलो जायते सांगते आसले ते जुदेवाच्या रिती रिवाजा ते विरोध ते जावन आसले जाल्यार पळया तुमी जेजून तांचे रिवाज मोडले आनी कोणान तितले मोडले ना तांचे संप्रदाय कितें आसात ह्या देवाचे उपादेश ताणें कुशीन दवरूंक घेना त्या मनशान दिल्ले कायदे ताणें धरून घेवन आसले ते हर एकाचे विरोध केलो जेजू जावन आसा हर एक ताचे विरोध ताणें केल्ले आसा तुमी कितें चिंतात ताका कुसायल्ले कित्याक त्या कारणा खातीरच न्ही की एक कडेन सांगला न्ही की देवाळ तो मोडटलो म्हणून सांगले ताचेर घाल्ले ते एलिगेशन्स तेच जावन आसा तो आमचे देवाळ मोडटलो म्हणून सांगला आनी मोइजेच्या नियम ताचे विरोध तो आमकां शिकयता आयकूंक ना गे हे पुरा हे पुरा ताणें साक्ष्य पुरा त्या पिलाताक ह्या जुदेवांक पुरा सांगून घेवन ताका कुर्सार मारले ते जावन आसा
त्या खातीरच ताका मागीर मरणाचे फर्मंट दिल्ले जावन आसा, ताचे पाताक आसले म्हणून न्ही. त्या देखूनच हे पुरो आमी साणूंकच आसा, एकच उजव्याक या दाव्याक आमी येवंकच आसा, नाजाल्यार खंयचे देवाचे भासणी आमचे थंय जारी जावंकच जायना. आमी भावार्थान आसा जाल्यार ते भावार्थान आसा म्हणून आमी दाखोवंक जायचे. आज आमी जायते शेळन गेलात. देखून सांगले आमी जावंक पुरो रेतीरेक येवन आसात, सेवेंत आसात, सेवेंत आसला कळ्ळें सेव्यात दुसरे भावार्थ दुसरो, रेतीरेक येवचे दुसरे भावार्थ दुसरे. रेतीरेक येयल्ला कळ्ळें आमी भावार्थ आसा म्हणून जायना. आसा जाल्यार ते आमी उसरणी करूंकच आसा, त्या प्रमाणे आमी जिवंकच आसा, त्या प्रमाणे आमी ते दाखोवन दिवंकच आसा. जेजू सोमी म्हणल्यार उसरोंक की आमी आसा. आनीक वळ आमी आयकूया जाल्यार 2 किंग चॅप्टर 15 वर्स 1 to 4. 2 किंग चॅप्टर 15 वर्स 1 to 4 आमी आयकूया. इस्रायलाच्या राया जेरोबोआमाच्या 27व्या वर्सा अमाजियाचो पूत अजारिया जुदाचो राय जालो. अजारिया म्हणल्यार राय जाता. तो राय जातना ताची प्राय 16 वर्सां आनी ताणें 52 वर्सां राजवटकी चलयली. ताचें नांव जेकोलिया आनी ती जेरुजलेमाची. आपल्या बापाय अमाजिया परी ताणें सरस्परा मानवता तें केलें. सरस्पराक मानवता तें केलें तरी उंच पुजेस्तना नपयस जाली नात. परत परत देव कित्याक ते उडसा काडटा, देवाक ते मानूंक ना देखूनच. नाजाल्यार ते आसून ते एक कुशीन आसून ते लोक म्हाका मानवतात न्ही गे, म्हाका आराधना करतात न्ही गे आसून म्हणून देव सोडते आसलो. परत परत ते उतर सांगला उंच पुजेस्तना वचूंक ना, उंच पुजेस्तना वचूंक ना. आमच्या जिड्यान ते पळया कितें आमचे थंय आनीक वचूंक ना, कितें आमचे थंय आनीक आमी सांबाळून दवरूंक येतला. ते आज देवाचे उतर आमकां स्पश्ट दाखोवन दिती आसा. आज आमच्या अंतस्करणांत ते आमी व्हरून पळोवंक आसा. आनी कितें आमी धरून घेवन बसला, आनी कितें कितें मुर्त्यो गी, आनी कितें कितें कोंता गी, पेंदुड्यो गी, आनी कितें तेरसां गी, आनी कितें गी, कितें सांत गी, सांतण्यो गी, आनी कितें गी, ते आमी आज उडस हाडूंक आसा. ते पुरा उंच पुंजस्थाना जावन आसा. जेरोबोआमान म्हणल्यार बरी एक कोणान ऐकला ना त्या दिसा उबारले खऱ्यान देवाची वचूंक नजो म्हणल्या खातीर. जेरोबोआमान कित्याक उबारले, दाविदाच्या घराण्याक पाटी वचूंक नजो म्हणल्या खातीर. त्या प्रकारच ते जावन आसा. मागीर पळया सभा तेंपा उपरांत 23 आतां आमी काडचे नाका जाल्यार तुमी घरा वचून मागीर वाचा 2 किंग चॅप्टर 23 ते सगळे तुमी वाचून पळया. त्या काळार जोसिया म्हणलो एक राय येता आनी त्या काळार हे पुरा उंच पुंजस्थान तो नाश करून उडयता. तो एकलो राय धैर्यादीक तो जावन आसा. तो मागीर हे पुरा देवाक मानूनातले हर एक तो हुमटूंक येता. ते सगळे व्हडले आहा चॅप्टर आनी ताका हेडिंगच बरयला धार्मीक सुदारण म्हणून घेवन. तातूंत हेडिंगत आसा धार्मीक सुदारण. त्या काळार मागीर धार्मीक सुदारण जाल्ले. ताजे उपरांत उंच पुंजस्थाना प्राय येवंक ना. आनीक आमी ते आयकले न्ही गी, हे फुडें भावान ते एक फुडें भाव ताची साक्षीतान ते सांगले न्ही गी, मोयजेन पितळाचे सरप उबारले आनी ते पितळाचे सरपाक जायते तेंप पर्यंत इस्रायल परत आराधन करनासले. वय जायते तेंप पर्यंत त्या पितळाच्या सरपाक ताणें आराधन करनासले. ते बी मागीर पुरा नाश करून उडून सोडले आनी कितें देवाक मानवता ते मात ताणें दवरले. ते जावन आसा. त्या प्रमाणे आमचे जिवितांत कितें म्हणजे आडकाळ आसा जाल्यार ते पुरा उंच पुंजस्थाना आमी आज साणूंकच आसा. हे ऑप्शन न्ही भाव भयणीनो. हे कोणाक मानवता की मानवना ते आमकां फरकच पडोवंक नाचो. त्या खातीर आमी कितें आमी सोंसूंक की या कितें आमकां होगडूंक आमी तयार आमी आसूंकच आसा. त्या खातीर कितें आमी होगडूंक आसूंक पुरो, जावंक पुरो निंदाय भोगूंक पुरो, जाय तेन्ना संबंद सोडूंक पुरो, कितेंय जावंक पुरो, ताका आमी तयार आसूंक जायची. नाजाल्यार आमी आनी की खाली येता बसता वेता तितलेगच आमचे जिणी सीमीत जावन आसता. देवाचे भासणे आमचे तें जारी जावंक साध्य जायना. आतां आमी पाटी वशया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र हांव 4 आनी वळ 14 आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 4 वर्स 14 आमी आयकुया. कित्याक नियमशास्त्राकाल जियेतले मात्र बसयलेल्या दायजाक वारीसदार जातात जाल्यार बवरता कांय मोल ना म्हूण जालें. देवाची बसवणी व्यर्थ म्हूण जाली. पळया परत सांव पावलो सांगता नियमशास्त्र आनी भावार्थ दोनी सांगता वचना. नियमशास्त्र खास जाल्या वरवीं आमी देवाची भासवण कितें ते भावार्थ व्यर्थ जाले म्हूण सांगता. आनी नियमशास्त्र क्रोध हाडटा म्हणटा हांगासर पाटी येया. गलातकारांक बरयल्लें पत्र हांव 3 आनी वळ 10 म्हूण घेवन आयकुया. आनी एक वाटेन जी कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करतात ती शिरापाखाल आसात. शिरापाखाल आसात. आनी की पळय येता हांवें सांगलें न्ही की आनी की त्या प्रमाणे जियोंक आमी कशें वर्तां जाल्यार ती सक्कडी शिरापाखाल आसात. म्हणजे
नियमशास्त्रा वरी मनशाक ते संपूर्ण करूंक जावंकूच ना, ह्या सर्वण जोडूंक जावंकूच ना. त्या खातीरच मागीर नियमशास्त्रा उपरांत जेजूक ह्या संवसाराक देवान धाडलो तो जावन आसा. पयले देवान नियमशास्त्र मुख्य दवरले. ह्या नियमशास्त्रा वरी लोकांक सर्वण जोडूंक जाता की त्या कितें म्हणटात ते भाग्यवंत जिणी जिवंक जाता की पवित्रपण जोडूंक जाता की म्हणून पयले दाखोवन दिले. तांतून ताणें सालवालाय देखूनच मागीर जेजू ताणें मुखार हाडले. आनी जेजू येयले उपरांत परत ते कुरपा ती सत आमचे देवून येयले. वयमू देखूनच निमाणें सांगता न्ही की सोम्या जेवचे भावार्थ दवर तूं आनी तुजे घराणे बाचा जातले म्हणून. परत पळय तेच भावार्थ कुरपा परत ह्या संवसारांत येयली जेजू येयल्या उपरांत. त्या वरी मात्र आमी देवाक मानूंक जाता म्हणून देवाचे तर सांगता. नियमशास्त्रा वरी कोणाचे कितें कायदे कानून पाळल्या वरी न्ही. तांतूनच 9 वळ आमी आयकूया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 9 कितें सांगता. देखून जी कोण भावार्थ धरतात, जी कोण भावार्थ धरतात ती भावार्थी अब्राहमा सवे आशीर्वाद जोडतले. अब्राहमा सवे आशीर्वाद जोडतले. आज जर तर भावार्थांत ते बी खऱ्यांनी जर देवाचे भावार्थ दवरून तुमी जियेता जाल्यार अब्राहमा बरी तुमी आशीर्वादी जातले म्हणटा देवाचे उतर. तांतूनच अब्राहमा थंय आशीर्वाद म्हणून आपले 4 वर्स 14 घे म्हणून घेवन आयकूया. 3 वर्स 14. क्रिस्त जेजू मरिफात अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद एर जातींच्यारी देव जय आनी भावार्था मारिफात बसयलो पवित्रात्मो आमी घे जय म्हूण हें सगळें घडलें. एक देवाची भासणी जावन आसा. कशें आपल्या अब्राहमान आशीर्वाद जोडलो ते आशीर्वाद क्रिस्ता मारिफात अब्राहमान जोडलो तेचो आशीर्वाद क्रिस्ता मारिफात हेर जातींच्यांनी म्हळ्यार आमी सर्वान ते जोडीचे म्हणल्या खातीर अशें घडलें म्हणून सांगता देवाचे उतर. अब्राहमा थंय आसलो आशीर्वाद आमी सगळ्यांनी आमी जोडूंक आसा. पूण नियमशास्त्र खाल जाल्ले बरोबर न्ही. कशें अब्राहम देवाक भावार्थांत खाल जालो ह्या भावार्थांत जियेलो पळय त्या प्रमाणे आमी जियेला मात ते आशीर्वाद आमचेर देंवन येता. त्या वरी जियेला मात तसो एक भावार्थ आमचे थंय उद्यांकूच आसा. नाजाल्यार आमकां तो कितें म्हणटा देवाचे भासण आमचे थंय जारी जायना. आतां आमी इल्ले भासणे विशयांत आमी इल्ले आयकूया. जायते आमकां जायते आसात भासणे, थोडे मात्र आमी आयकूया. किर्तनाचो बूक अवसर 9 आनी 1 वळ आनी वळ 11 कितें सांगता. 91 चॅप्टर 11 कितें सांगता. साम चॅप्टर 91 वर्स 11 कितें सांगता. एक देवाची भासणी जावन आसा. तुझे सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. दुताक ताणें आज्ञा दिला. पत्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. कोणा म्हणे पैणाचे कोणा म्हणे भें आसा जाल्यार पैणाच्या मुखल्या फाटल्या उजव्याक दाव्याक दुतांक ताणें आमकां आज्ञा दिला म्हणटा देवाचे उतर. खंयसर गेल्यार देवदूत आमच्या भोंवतणी आमकां आसतले. आमकां कितेंच बाधा करिनासले ते आमकां राखून व्हरतले म्हणून हे पुरा भासणी आमचे थंय जारी जाता जर तर आमी भावार्थान जियेता जाल्यार. तांतूनच 7वी वळ कितें सांगता. 7. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडतीत. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000. तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचे ना. कसलेंच वायट पावचे ना. हे बी एक देवाची भासणी जावन आसा. देव आमकां कशें ताज्या हातांनी आमकां राखून व्हरता. कितेंच पिडा या कितेंच मारेका पिडा जावन दी ह्या सांगतात न्ही की स्पॉट डेथ म्हणून सांगतात पळय. सडन मरण जावचें औचित्य मरण जावचें असले पर देवाच्या भुरग्यांक जायना भाव भयणीनो. जर तर आमी त्या देवाचे भासणे थंय आमी आसा जाल्यार असले कितेंच आमच्या जिवितांत ते घडना. जायते संगती आसात. पूण त्या आमी अर्द्याक रावले ते आमी मुंदसून वरया. रोमाकारांक बरयले पत्र अवसर 4 आनी वळ खंयच रावयल्ले पळय. थंय आमी मुखार सर वरया. नियमशास्त्राच्या विशयान जाल्लो उपरांत मुखली वळ. खरेंच नियमशास्त्र देवाचो क्रोध हाडटा. पूण जर नियमशास्त्रच ना तर ते मोठसो संदर्भी ना. मोठसो संदर्भी ना. मुखार देखूनच भावार्थाचेर होंदोन आसलेली ही भासवणी देवाचें एक धर्मार्थ देणे जायशी केल्ली. ही भासवणी कोणाचेर होंदून आसा. भावार्थाचेर होंदून आसा म्हणून सांगता. देवाची भासवणी भावार्थाचे एक देणे ते जावन आसा. भावार्थाचे होंदून आसले एक धर्मार्थ देणे ते जावन आसा म्हणून सांगता की कसले भासवणी देवाचे आमचे ते जारी जाय जाल्यार एक भावार्थ गरजेचे ते जावन आसा. आनी मुखली वळ अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्राकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय बगार अब्राहमा बरी भावार्थ आसलेल्या हेरांकी आदायाक पडाशी ती भासवणी केल्या. अब्राहमा बरी कोणाक भावार्थ आसा तांच्या आदायाक पडाशी ही भासवणी केला म्हणून सांगता. मुखार कित्याक अब्राहमस आमा समेस्ताचो बाप. कित्याक मुखली वळ अशें पवित्र पुस्तकींच बरयलेलें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप नेमला. वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वान नाटलेल्यो वस्तू
अस्तित्वान हाडतेल्या देवाक ताणें सत्मानलो. पळय देवान कितें ताका फरमायलें पळय, हर एक तो करो मूख आसरलो, आपल्या पुताक सयती तो बली पेटोवन तो मूख आसरलो. कित्याक म्हळ्यार जीव दिवंक देवाक शकता, तो अस्तित्वांतले परत अस्तित्व हाडूंक शकता म्हणल्यार तो भावात तांचो सत मानलो देखून. असले एक भावात आमचे तें उपजूंक जायची. असले भावात आसला मात देवाचे कितें भासणी आसा पळय ते पूर आमी जोडूंक घेवंक जाता. तातूंत 18वी वळ आमी आयकुया, 4:18 आमी आयकुया. आपल्या भरवश्याक कसलोच आधार नाटलेल्या वेळारी देवाची बसावणी ताणें सत्मानली देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक पावटी दिल्ल्या उतरासरी जायत्या जनांक असो तो बाप जावंक पावलो. ते परत आमी आयकुया सुरवातान. आपल्या भरवश्याक कसलोच आधार नाटलेल्या वेळारी कसलोच आधार नातलो म्हणल्यार देवान ताका इजाक बसयल्या वेळार तुमी आयकला न्ही की साराक गर्भे जावची एक सकत नातले वैम सारा गर्भे जावन ताका सकत नातले आनी अब्रामाकी बापाय जावची सकत नातले. म्हळ्यार असले काळार देवाक ताणें सत मानले ते जावन आसा. आपल्या बरसा काही आधारच ना, म्हळ्यार हे साध्यच ना. म्हळ्यार एक असले एक परिस्थिती आमच्या जिवितांत येवंक पुरो की हे साध्यच ना, पूण जाल्यारय देव ते दिवंक शकता म्हणून ताणें सत मानले ते जावन आसा. आतां आमी जायते फावटी आमी आयकला ती वळ जेरेमियाक बरयल्ले जेरेमियाच्या पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. अवसर 29 आनी वळ 11 कितें सांगता. देवाच्या योजना विशयान तांगे एक देव एक भासवणी दिता पळया. जेरेमिया चॅप्टर 29:11 तातूंत पयली वळ आमी पयली आयकुया, मागीर ही वळ आयकुया. फर्स्ट आमी आयकुया. होय, तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. तुमच्या हिता पासत केल्ल्यो त्यो येवजण्यो. आतां हे देवान एक भासवणी दिल्ले केदाळा. तातूंत हेडिंग कितें बरयलां? बाबिलोनांतल्या निर्वासितांक जेरेमियाचें पत्र. हे इस्रायल प्रजा केन्ना ताणें बाबिलोनाक गुलाम जावन गेली पळया ताच्या उपरांत देवान दिल्ली एक भासवणी जावन आसा. म्हणल्यार आतां चिंता एक मनीस गुलामपणाक तो वेते आसा, तो आनी 70 वर्सां ताका थंयसर काडूंक आसा. ताजे म्हणल्यार पुरो जाणां होगडायला, ताका कोणूच ना, ताका लिडर ना, कोणी मुखेली ना, कोणी राई ना, आनी तो एक गुलाम जावंक तो वेते आसा. आनी त्या काळार त्या वेळार जेरेमिया येवन घेवन एक देवाची एक अशी एक योजना आसा, तुमच्या हिता पासून केल्ली योजना आसा म्हूण सांगताल्यार ताका ते पात्योंक जायत गी. म्हळ्यार हांव गुलामपणा वेते आसा, म्हाका अशें घरांत म्हणजे पात्योंक जायत गी. आनी जाल्यार कितले की वर्सां उपरांत न्ही गे म्हूण घेवन जाल्यार पळया. म्हळ्यार देवाचे एक भासवणी तशें आमकां लाभता. म्हळ्यार कांयच आधार नासल्या वेळार आतां तो गुलामपणा वेते आसा त्या वेळार देव सांगते आसा तुमच्या हिता पासून हांवें योजन केलां म्हणून. मागीर सभा तें पावपर्यंत मागीर ते जारी बी जाता. ते सर इस्रायल प्रजाक देव परत पाटी हारता. मागीर तांणी येवन घेवन त्याच देशांत तांणी वस्ती करूंक ताणें लायता. ते जायते आसा ते वयतना आमी वाचलां आमकां कळीत जाता. मागीर तुमची जिणी कशी आसतली मागीर देव तांकां भासयता. म्हळ्यार ते भावार्थ म्हळ्यार तशें जावन आसा. आमी त्या प्रमाणे आमी देवाचे भासवण्या धरूंक जायची. आनी मात्र न्ही भावार्थ आसला पावना त्या प्रमाणे आमकां सोंसणीक आसूंक जायची. आतां देवान अब्रामाक भासयल्या तक्षण ताका भुरगे जाले गी, ह्या संतत मेळ्ळे गी. आमी न्ही गी सकाळीं येवन घेवन सांजेर भितर फोन करून घेवन आनी कितें मेळोंक ना म्हूण सांगल्यार त्या प्रमाणे जायना. सोंसणी घेवची मस्त गरज आसा. आनी सोंसणी घेय वरवीच आमचो भावार्थ कितले आसा म्हणून पारखून येता. आतां पुरा इसरले पुरा आमकां देव दिते गेल्यार आसा पळय देवाक कळीत आसा फाल्यां तांणी रेतीर घेनात म्हणून घेवन. हाका इसरले काम दिलें कामा पाटलांक गेलो, हाका इसरले दुडू दिले दुडो पटांक गेलो, बायल दिले बायले पटांक गेलो. तशेंच देवाक कळीत आसा ह्यो भावाचो निजा की आसा गे म्हणून घेवन सोंसणी घेवची पयले परीक्षा बी जाता. त्या सोंसणीकेंत आमी पास जाल्या उपरांत जावंक पळय कितले वर्सां आमकां सांगूंक जायना ते आमी इसरोंक ना. देवाक आमी ते कडेन सांगलां न्ही की मातयेन कुंभारा लागी वचून इसरयत गे म्हाका अशें कर तशें कर, ते आमी इसरोंक ना. त्या प्रमाणे आमची जिणी ना भाव भयणीन आमी तितले एक वर्ते म्हणून न्ही. देव आमकां केद्या वेळार दिता त्या वेळार ते आमी स्विकार करूंक आसा. आनी देवाक कळटा आयनो वेळ खंयचो आयनो काळ खंयचो म्हणजे देवाक कळीत आसा. केद्या वेळार दिवचें म्हणजे ते देवाक कळीत आसा. त्या प्रमाणे आमी देवा मुखार खालते जावन विदेश जावन आमी जिवंक आसा आनी भावार्थान जिवंक आसा. मेन जावन चड मुख्य ते जावन आसा आमी देवा सांगता भावार्थान आमी जिवंक आसा. त्या खातीर कितें आमी सांडूंक आसा ते पुरो आमी सोडून आमी जिवंक आसा. त्या वरवीं मात्र देवाचे भासवणी आमकां लाभता. एक आनीक आमी उतर आयकुया. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी 13 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 1:3 कितें सांगता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी 3 हांगासर एक देवाचे भासवणी आपल्या आमी आयकुया. अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ता समें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून
ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. पळय सर्गींचे सर तेणी आमच्याने वतूय जाला आनी आमकां आशिर्वादांनी भरला म्हण सांगता. आतां आमकां बघूंक पळय खंय आसा आशिर्वाद, खंय आसा देणी, कित्याक म्हळ्यार आमचे तें भावार्थ उणें आसा. आमचे तें जिणी आनी की सारके वाटे येवंक ना. आमचे तें सोंसणी घेवचें उणें आसा. हे पूर आमी हातून आमी पास जाल्या उपरांत ते पूर आमकां कितें देवान बसयल्या पळय ते हर एक देव दिवंक शकता. ते खंयचे आमकां विसरून वचून आमी ते मागाचे म्हणून ना. देवान आमकां कितें तयार करून दवरला पळय ते हर एक देव दिवंक शकता. पण त्या खातीर आमी त्या भावार्थान जिवंक जायचे, ते सोंसणीकेन आमी वाट राखूंक जायची. आनीक भासून आमी आयकूया, निमाणे एक वळ आमी आयकूया. निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वळ 26 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 26 कितें सांगता आमी आयकूया. तांचो हेडिंग एक पिटी आयकूया. बसवण्यो आनी सत्राय. सत्राय आनी बसवण्यो दोनीय आसा. बसवण्यो जाय जाल्यार सत्राय पळोवंक जायची. 26वी वळ आमी आयकूया. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना. स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणूच वांजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. आनी की जायत्यो भासवण्यो आसात पूण वेळ जावन गेलो. पूण हे पुरा भासवण्यो जारी जाल्यार आमी त्या भावार्थान जिवंक जायची आनी देवाक मानून आमी जिवंक जायची आनी सोंसणीकेन आमी राखून रावंक जायची. हेच सोंसणीके आनी भावार्थ देव आमकां भरपूर मापोन दिवन मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.